देवकीच्या खांडात दैवी तुझ्या देण्या जीवन झाला पावन मुंडो साहून येतात अज्ञान बिडाल करतात सगळोच म्हाका दितात भूक म्हजी तुमका
मोगाळ भाव भयणीनो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत करता. प्रत्येक तरान आज आमकां वर्त्या संतोशाचो दीस, कित्याक म्हळ्यार आमच्या फिरगेजेचो धाकटुलो भुरगो एल्डन मार्क पयले फावटी ताच्या जिवितांत जेजूक तो सेवता, कुमगार तो सेवता. आनी ह्या संदर्भार आमकां सगळ्यांक फिरगसगारांक आनी हांगासर एकठांय जाल्ल्या सर याजकांक आनी सैऱ्या धैर्यांक सगळ्यांक वर्त्या संतोशाचो दीस. आनी ह्या संतोशाच्या दिसा आज प्रत्येक तरान तांच्या मम्मी डॅडी पासत ताच्या भावा पासत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. आनी तशेंच हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर आमच्याच वारड्याचे विगार वार हांगासर आसात मनादेक बाप स्टॅनी आनी तशेंच सर याजका तर्फेन देवाची आशिर्वादां ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळा आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्मसेकवट तुमचे सवे आसू. मोगाच्यानो संतोषान एक कुटाम जावन अर्गा बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी देवा सवे बागी जावंक उलो दिता. देवाचे कुशे प्रमाणे जियोंचे देवाक पळोवंक शकता. आज एल्डन मार्क पयले फावटी कुमकाराच्या सक्रामेंताद्वारे क्रिस्ताचे कूड आनी रेगत सेमच्या वक्ता प्रत्येक जावन आमी ताचे खातीर मागया. ताच्या भवार्थी भक्तीची ही सोबीत जिणी सुरवात करच्या ह्या बागी दिसा ताचे ते प्रवेश जाल्लो सोमी जेजू सदांच ताका शाबितायेन सांबाळू. बरी बुद्धवंतकाय शेगुनी आनी भलायके बरी जिणी फावो करूं. तशेंच ताच्या डॅडी मम्मी आनी भावाक तशेंच मायक सोमी आपल्या आशिर्वादांनी भरून दी. आनी आम्हा सोमेस्तांक आपल्या कुरपेन पवित्र करूं म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाच्या भाव भयणीनो येदोळस विगारांनी दिल्ल्या प्रस्तावनांत तशेंच मिसाच्या प्रस्तावनांत आयच्या दिसाची प्राशस्त्या आमी सर्व समजल्या. आनी आज एल्डन मार्कच्या पयल्या कुमगाराच्या संदर्भार ताची संगता ताच्या कुटुंबा सांगता आवय बापाय सांगता भावा सांगता मेळोन हे अर्गां बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरल्या. सम्यान आमकां सांगलां तें उतार आमी उडासा घडयेत. हांव जावन आसा दाखवाल जो म्हजे थंय रावता तो यथेश्ट फळ दिता. देखून आमी कुमगारां जेजूक सेवचें म्हणटा आसतना जेजू सांगाता रावचें आनी फळां बरीत जावचें हें आपोवणें आज ह्या आमच्या भुरग्याक फावो जालां. आनी सम्या सांगाता रावन फळां बरीत जावंक ताका सदांच साध्य जावं ह्या पवित्र बलिदानांत भाग घेवंक आमकां आमी आयती करया. हांव पातकी सपदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो सारून संता मोरान चिंतून तोंडान नुसारून वायटा धरून बरें सोडून जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध ह्या बसत बेगीन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं सपदवेदा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
तुय सर्वेस्परा आमच्या देवा सगळ्या मनान तुझे भजन करूंक आनी भावार तुमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशां करूंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससना. Zefenia, pravdete. झेफेनिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो देवाचो आज्ञा पालतेरानो सर्वेस्पराक सोदा. प्रामाणीकपण सोदा, ल्हानविकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळात. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी कालती परस दवरतलो आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवां ती आसरो घेतली. वायट ती करची नात, पोटी मारची नात, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणाची भिरांत नासता ती सरावाक वेतली आनी विशेव घेतली. देवाचे उतर हे. सर्वेस सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्यांक न्याय नीत जोन दितात. भुकेल्यांक तो ग्रास दिता. कायद्यांच्यो संकल्यो तो तुटोवन उडयता. सर्वेस परकुड्याचे दोळे उगडता. पागवाल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस परगव्यांक राखता. आनंदाक आनी विद्वीक तोस सांबाळटा. सर्वेस नीतिमंताची आपुरबाय करता. पूण कटे जाल्याचे न्हू निर्फळ करता. सर्वेस सदांकां राजवट चलयतलो. येसियना तुजो देव संततेच्या संतते तुजो राय जातलो.
सा पावलान कोरिंतकारांक बरयल्या पयले पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, तुमकां देवाचे आपोवणा लाभल्या करे तरी तुमी स्थितीघात चिंतून पळया. संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नान, समर्थीवंत वा कुळीवंत जायते नान. तरी पण जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले. तशेंच बळवंता लजेक घालच्याक संसार आसात म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले. तशेंच संसार कितें उत्तम म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिकार करता वा कांयच ना म्हूण लेखता ते देवान विंचले. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा हुजीर आपली वडवीक चिंतून आसात. कारण देवा वरवीं ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमचे जन्माय केलो. ताणेंच ताका आमचे नितीवंतपण, आमचे पवित्रपण आनी आमचे तारण केलो. पवित्र पुस्तक बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्या वडवीक उलोवंक. देवाचे उतर हे. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून तांकां जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, सर्गीचो उंडो मोयसेन तुमकां दिवंक ना. बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी म्हळें, सायबा, हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. देवाचे उतर हें. मोगाच्या एल्डन मार्क मोगाळ भावा भयणीनो, आज वर्त्या संतोशाचो दीस. व्हेरी हॅपी डे. एल्डन मार्क, कित्याक आज संतोशाचो दीस? कुमगार सेवताय न्हय. जेजूक पयल्या बोटी तूं कुमगार सेवताय आनी त्या खातीर वर्त्या संतोशाचो तुका दीस. एल्डन मार्क, तुजे बरीचशे एकले धाकटें भुरगें आशिल्लें, 5 वर्साचें भुरगें.
आनी ते सदांनीत इगर्जेक आवय बापाय सांगाता मिसाक येताले आनी त्या इगर्जेंत नोवेणां जातालीं आनी नोवेणां जाताना ल्हानशीं भुरगीं धवे वस्तूर न्हेसोवन आंज जावंक आशेतालीं तुवें पळयलां नोवेणा वेळार आंज तीं जातात सोबीत धव्यांत वस्तूर ती न्हेसोवन धवे वस्तूर आंज म्हळ्यार एंजल्स आनी हें धाकटें भुरगें हेरां बरीस ताकाय एक आंज जावंक आसलें हें 5 वर्साचें भुरगें ताकाय मस्त आशा आसली पूण हेरां भुरगीं ताका म्हणटालीं तुवें आंज जावंक ह्या आंजाचें वस्तूर तुवें घाली जायतर जाल्यार तुवें कुमगार सेवंक जाय तुका कुमगार मेळोवंक जाय आनी अशें एक दीस एका मिसा वेळार एक पाद्र्याब सेर्मांव दितालो आनी त्या सेर्मांवांत ताची भयण आसली ताची भयण कुमगार तें सेवलें आनी त्या सेर्मांवाचेर पाद्र्याबान सांगलें द फूड ऑफ द एंजल्स इज कम्युनियन त्या पाद्र्याबान सांगलें आंजांचें जेवण जावन आसा कुमगार म्हणून आनी जेन्ना ह्या भुरग्यान तें आयकलें ह्या धाकट्या भुरग्यान मीस जाल्लेंच तें पाद्र्याबा लागीं धांवन आयलें आनी म्हणालें फादर म्हाका कुमगार सेवंक जाय म्हाका कुमगार सेवंक जाय म्हणून तें वत्ताय करूंक लागलें हट करूंक लागलें आनी परतून पाद्र्याबा लागीं तें सांगता हे 2 संगती 2 विशय तें सांगता पयले सुवातेर म्हाका आंज जावंक जाय आनी कुमगार खाण गेल्ल्या शिवाय आंज जावंक जायना तें धवे वस्तूर न्हेसोवन आंजा सारकें म्हाका जावंक जायना आनी दुसरें तुवें आतांच सेर्मांवाचेर सांगलें आंजांचें जेवण जावन आसा कुमगार आनी ह्या खातीर हें भुरगें पाद्र्याबा लागीं विनंती करूंक लागलें हट करूंक लागलें मागोवंक लागलें पळय मार्क आज तूं सुबीत दिसताय वय मू धवे न्हेसतूर न्हेसोन आंजा बरी तूं दिसताय आनी इतलेंच न्हय पळय तुजो धाटू तुजी मम्मी डॅडी सुबीत वस्तूर घालन आज सुबीत दिसतात सगळ्यांनी आमी डेकोरेशन पळयता इगर्जेंत भायल्यान इगर्जेंत आल्तारीर सगळ्यांनी बरें डेकोरेशन सगळें सोंपता फुलांनी तर हें पुरा कित्याक म्हळ्यार तूं तुज्या काळजांत जेजूक पयले फावटी सेवताय आनी तुज्या काळजांत तूं जेजूक पयले फावटी सेवता आसतना आज तूं आंज जाताय पळय त्या धाकटुल्या भुरग्या बरी पेलिकान म्हणलें एक उदकांत आसलें एक सुकणें आमच्या गोंयांत एक मायनर सेमिनरी आसा आनी थंयसर जायतीं पिंतुरां आसात एक आर्टिस्ट ज्योतिशाई म्हणून ताणें जायतीं पिंतुरां केल्लीं आनी तातूंत एक पेलिकान म्हणलें एक सुकणें ताचें पिंतूर थंयसर आसा आनी तें पिंतूर पळोवन म्हाका ताचो अर्थ समजवलो ना आनी ताच्या उपरांत कोणा लागीं विचारलें आनी ताणें म्हाका त्या सुकण्या विशयंत काणी म्हाका सांगली पेलिकान म्हणलें सुकणें तें ताच्या पिलांक खावंक मेळनातल्या वेळार ताची ती बोंस ताचें तें पीक म्हणटा आमी तें व्हडली बोंस आसा आमी उदकांत आनी पळयता ती सुकणी ते आवय सुकणें कितें करता की म्हळ्यार खाण नातल्या वेळार ती बोंस ताच्यात हरद्याक बडोवन ताचे जावन आयिल्लें तें रगत त्या पिलांक ती दिता पेलिकान म्हणलें तें सुकणें आतां जेजून ह्याच रितीन केलें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून ह्याच रितीन केलें जेजून खुर्सार आपणाचें रगत वारयलें
आमच्या पातका पासत आनी जेजून हे रगत वारोवच्या आदीं एक व्हडलें गडीत थंयसर घडलें एक व्हडलें गडीत ताणें केलें आयच्या वांजेलांत तें आमी आयकलें जेजू म्हणटा हांव जिवीत असो उंडो आय एम द ब्रेड ऑफ लायफ जेजूंक आयकूंक जायतो लोक थंयसर आयिल्लो तांकां पुरासाण जाल्ली तांकां भूक लागली आनी जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन तांकां वांटले आनी सगळ्यांची भूक ताणें थांबयली ताण भूक सगळ थांबली पूण ही जावन आसा कुडीची भूक कुडीची थाण पूण मोगाळ एल्डन मार्क आमकां कूड मात्र न्ही आसची आमकां आत्मोय आसा आनी ह्या आत्म्याची भूक थांबोवंक हांव तुमकां म्हाकाच दितां म्हणटा जेजू कशें तें पेलिकान म्हणलें सुकणें आपल्या बोन्सीन ताकाच मारन हद्याक मारन ते ताचे आयिल्लें तें रगत आपल्या पिलांक दिता गी तशेंच जेजू आमकां ताची कूड दिता केदाळा तें निमाण्या जेवणा वेळार 12 आपोस्तलां सांगता ताणें उंडो घेतलो ताणें वायन घेतलो ही ताचीच कूड म्हजीच कूड आनी रगत जावन ताणें आमकां दिलें थँक्स जेजू आज मार्क तुका जेजू ताचीच कूड आनी रगत दिता ताचीच कूड आनी रगत वय मू स्वीट्स खाताय मदू स्वीट्स वय मू खाताय वय कळीत आसा म्हळ्यार मस्त पडी दांत हें करूंक आस्पत्रेंत गेलाय कशें स्वीट्स आमकां मस्त लायक गी तशेंच जेजू ताचीच कूड आमोलीक रगत ताचीच कूड आमकां तो दिता आनी तें आमी सदांच कशें एक ट्रेजर म्हणून तें आमी जगोवन दवरूंक जाय कित्याक जितले फावटी जेजूक तूं सेवताय तितले फावटी आनी हर एक फावटी तूं आंज जाताय बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्रायस्ट इज द फूड ऑफ द एंजल्स जेजूची कूड आनी रगत आंजांचें खाण जावन आसा आनी आतां एक उतार वडिलांक भुरग्यांचें जालें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें आयच्या पयल्या वाचपांत जफनिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देव राखता म्हणून आमी आयकलें जफनिया प्रवादी क्रिस्तशका 7व्या शतमानांत जुदाचो राय जोशेयाच्या काळार तो प्रवादी जावन आसलो आनी त्या काळार जुदा प्रांतांत नैतिकतेचो बरगल बॉम्ब्या पुजा समाजेंत अन्याय सडीत रितीन थंयसर आसलो आनी ह्या परिस्थितींत देवाचेर विश्वास दवरनासच्या आनी देवाचे वाटेर चलच्या भावार्थ्यांक देव शिक्षेतावन राखून व्हरतलो म्हळ्यार प्रवादपणां सवे तांकां तो बुजोवची उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत तो आमकां कळीत करता म्हळ्यार देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय म्हणून आनी आयचे दुसरे वाचप आमी आयकलें सान पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले आनी त्या काळार कोरिंथ गांवांत ग्रेस्त व्यापारिस्त बळवंत आनी साबार शिकपी आशिल्ले आनी तांचे मदें सुरुले क्रिस्तांव दुबळे शिकप नाशिल्ले आनी मध्यम वर्गाचे भावार्थी आशिल्ले ग्रेस्त तांच्या व्हडपणा विशीं सडीत गुमान दिताले आनी देवाची तांकां विसार पडली ना ह्या वेळार सान पावल जोगती शिकोवन तांकां दिता देवाची कृपा आमकां ग्रेस्त करता देवाचे कृपे विने मनशाची जाणवाय कित्याकच उपकाराक पडना म्हणून तो सांगता देवाची जाणवाय पयस करिनाकात म्हणून तो शिकयता मनशाची जाणवाय आनी देवाची जाणवाय मनशाची जाणवाय जेजू कुर्सार मेलो हे कांयच मनशाच्या जाणवायक आमकां कांयच फरक पडना
पूण दैवीक जाणवाय आमकां कळीत करता की तो आमच्या पातका खातीर कुर्सार मेलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे सक्तेचेर होंदून रावया आनी तशेंच आमच्या भुरग्यांक आमी एक आशिर्वाद जावया. प्रत्येक तरान दियेसीजींत हें वर्स भुरग्यांचें वर्स म्हणून पसारलां. आमच्या भुरग्यांक आमी एक आशिर्वाद जावया. उबे रावया. आमचो भावार्थ प्रगट करून म्हणया, एकाच देवाक सतमंता सर्गा आनी पृथ्वीची आनी नाम दिसत्या वस्तूंचो रचना एका सम्याक जेजू क्रिस्ता सतमंता एकलो स्फूर्तो सरकाळादी बापातान जल्मला देवातान देव सोडातान उजवाड खऱ्या देवातान जल्लो खरो देव तो देवातान जल्मला ताका रसूंना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासून आमच्या सडवणे पासून सर्गार्थान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासून पांच ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मारून सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो. सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची मेल्ल्यांची मनशां करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजभटकेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वरान जीव दाता तो बापा आनी पुताक हांव निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्को नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवादीवरी तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी दमदुता वरवीं स्थापलेले सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक सस्तनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी आमची मागणी सम्या समोर हाडल्यांत. ही सर मागणी व्हडा भावार्थान आतां आमी उसारूंक फुडें सरया. बावार्थाच्या प्रार्थनाक तुमची जबाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेन विविध रितीन मुखेलपण घेवच्या बापा लियोक, गोवळी बाप, याजक, धर्मीक आनी लायक भाव भयणींक तुजे कुरपेन बर. तांच्या मुखेलपणा मुखान आमी भावार्थान तीर जावन भरोशान जिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समाजेन मुखेलपण घेवच्या सरकारी अधिकारीनी आनी हेरांनी तांचो हुद्दो तांची जबाबदारी लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध रितींनी सलवणी दूख अणभव कर नासच्या भावा भयणींक तांच्या कश्टान बऱ्या मनाच्या व्यक्ती मुखान तांकां कुमक लाभंक देव आमकां प्रेरण दी म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आज पयले फावटी उंड्या रुपी तुका सेमच्या आल्डान मार्काचेर तुजी शुभम आशिर्वादा मागता. ताका बरी भलायकी दिवं तुज्या सावळेन ताका वाडय. तुजी खरी वळख आनी इश्टागतेन चलय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारी संगतीचेर होंदून जिवीत होगडो नासच्या अमल मादक व्यसनाक ओळख जाल्ल्याक ते बंदडेतावन सुटका दी आनी तुजे कुशे प्रमाणे तांचे जिणेंत कश्ट वा संतोष एकेच रितीन स्विकार करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा, आयच्या ह्या संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयल्या विगारवार आनी सहा बेटोवणी केल्ल्या सर येजकांचेर आनी दियोकनाचेर तुजी आशिर्वादाक घाल. तांचो वेळ त्याग करून आमचे सांगाता करसिला आसता. जिवन जेसू तांकां बरी भलायकी, मतीक शांती समाधान तशेंच तांच्या मिसां वावरांत जैत लाभोवन दी. सांगातास हांगासर हजर जाल्ल्या धर्म भयणींक तांच्या बेसान तिरासन सांबाळूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या दिसपडट्या जिवितांत आमकां मेळचे अवकाश एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वापर आठ बगीचे जिणे जिवंक आदार दिवन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा देव मागणे ऐक. काकुळदार बापा, आज एल्डर मार्क जेजू क्रिस्ताक कुमगारा मुखांतर सेवंक फुडें सरच्या ह्या भोववर्त्या सुवाळ्यार तुजे समोर ताचे पासत ताच्या आवय बापा पासत कुटुंबा पासत आनी हांगा हजर आसच्या सर बावार्थ्यां पासत आमची मागणी आमी उबारल्यान ती दयेन तूं आयक आनी आमकां हर एकल्या की कितें गरज आसा तें तुजे दयेन फावो कर. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या समयावर. काणीक मोगाची उंड्या वैनाची भेटून सकाळ्या सर्वेस पुरा. काणीक त्यागाची जिणी देण्याची स्वीकार करा आमकां भुरग्यांक तुज्या. घे ये बापा घे मुंडो घे बाय दे बापा बदलून क्रिस्ता माझारता. जीवित हे आमचे मोलादीक दिरवे तुझ्या आशीर्वादान जीवन आसा. दिसपडत्या वावरान उरयले तोडे दुबळ्या धाकट्या मोदे वांटून घेता. जीवित हे आमचे मोलादीक दिरवे तुझ्या आशीर्वादान जीवन आसा. दिसपडत्या वावरान उरयले तोडे दुबळ्या धाकट्या मोदे
आमी भेटोवचें बलिदान सरस्वती देवाक मान तुसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमी तुजी सागरा तुजे विधीचेर दान दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचेर तुजी सडवण आमकां लाभय. ह्या आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पा तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वसूंक पावो. हो कायदो नेतिसो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडून दवरलो. आनी आमचे सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली. आनी आपल्या आवडासा आमी भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा. आनी आमचे पसत वारयलेले तेचे रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या आसा दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरंच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर ज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कस मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन मसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां सत्य वारोवतले. हे म्हज्या आवडासाक करात. बावळता सोगुळ परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी अजिबीत असो म्हणून आनी सडपणीची खालच तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुळ्या रग सेवतला आमी सुमेजता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पदुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागेबंद बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा असले याजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे शगतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार म्हणी देवाच्या माये सांगाती सांजू सेती सभाती भाग्यवंदम दिता भाग्य सावीन सन पलोटी आनी सरकाळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुज्या महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडून दर्जाच्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता शेमची पातकं बगस नेमका ताळ्ळें पळोवन देव नाका. सर्वेस्परास वायटंतली आमकां निवादय कोरोना जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानत्र एकल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन स पातकंतली सुटय आनी सर आकंदंतली वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदुतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नेमच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी एकवटान सांबाळ. तुजी येतानी रात बुडसलयता ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप कटची या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तीन सहभागी. मुझे रगत में पियले करी तुमचे तै जीव आसो ना तुमचे तै जीव आसो ना तुमचे
जेवणान तुमी भाग्यशात जाल्यार जर म्हाका तुमी वळखाशात जाल्यार म्हज्या जेवणान तुमी भाग्यशात जाल्यार सासणीक जिवीत जोडतल्यात सासणीक जिवीत जोडतल्यात सासणीक जिवीत जोडतल्यात सासणीक जिवीत जोडतल्यात सोम्या आमकां दी काण सर्गीचे काण आमकां सासणीक जीव दिवपाचे सोम्या आमकां दी काण आत्म्याचे
प्रार्थूय. दयाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या उडासा भेटून फरमायला ते यज्ञात आम्ही वांटो घेतला. ताचे बराबर आम समेस्तांक केरीतपणी तुझ्या याज्ञिका तुका भेटलेले स्नातनीक देणे कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सपदवेदार देव बापूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून वसण्यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. आता बाप स्टॅनी एल्डन मार्काक कोंत आनी बेंतीन आशिर्वादीत करन ताका ते दितले. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया येसू मिया जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सुडवंदरा तुझ्या मोगापासून आणि तुझ्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भगयंत आमकार मुरीच्या मोगापासून हो तुझो साकर व्हडे भक्तीन ही बेंतीन घालतलो. तशेंच भगयंत माये संगी तुझ्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवांतपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेचे कोन तो घालतलो. तूं दयेन ही बेंतीन आनी ही रोजार मायेच्यो कोंत हाचेर आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रीक पॉयंट सोंपोवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर. आमेन. दयाकन बसया ह्या घडीभर. मोगाच्या एल्डन मार्क जेजूक पयल्या फावटी तुवें सेवलाय. आज प्रत्येक तरान आमी सर्व हांगासर एकठांय जाल्या तुका अभिनंदन पाठयता. तुका कांग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. जेजूक पयल्या फावटी तुवें सेवलाय आनी आयच्या कांतारांत आमी आयकलें जेजू तुजो मोगाळ इश्ट जाला आनी तो तुका केदीक सांडसोना. तूं आज आंज जालाय कित्याक द फूड ऑफ द एंजल्स इज द बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्रायस्ट. आंजांचे खाण जेवण जावन आसा. जेजूची कूड आनी रगत तें तूं सेवलाय आनी ह्याच आंजा सारकें जिवीत तुवें सदांच जिवंक जाय. कांग्रेच्युलेशन्स आनी तुका आमी उल्हासिता. आनी प्रत्येक तरान अभिनंदन आमी पाठयता उल्हासिता तुज्या मम्मी डॅडीक आनी तशेंच एंजलो तुज्या व्हडल्या धाट्टूक. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक तरान ताका बरें भवार्थी
कुटुंब बाबार्थी जिवीत बाबार्थी शिकवण तुम्ही ताका दिल्ल्या खातीर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या वक्ता प्रत्येक तरान ह्या पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर जायते जाण याजक आमी पळयता. कुटुंबाचेर मोग दवरन ते पयस जावन हांगासर आयल्यात. प्रत्येक तरान आयचे पवित्र मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलां. बेळा फेरगेजेचे विगार आनी तशेंच आमच्या वारड्याचे विगार वार ते जावन आसात. एक मानादीक बाब स्टॅनी पिरेरा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तांच्याच कुटुंबाचे हांगासर आसात फेरार फेर्गेजेचे विगार मनादीक बाप जेम्स डिसोजा. तांणी एल्डन मार्काक आज जेजूची कूड आनी रगत कुमगार तांणी दिलो. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमच्या संगता आसात फादर अश्विन क्रास्ता, फादर मुल्लर्स होमिओपॅथी थंयसर ते इन्चार्ज जावन आसात. वर्त्या मोगान ते हांगासर आयल्यात. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे संगता आसात हांगासर पेरमुदे फेर्गेजेंत वावर दिवन आसचे डॉमिनिकन याजक बाप क्लॉड. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच लक्षले थंयसर वुकी नाटका फेर्गेजेचे विगार म्हणत बाब सुनील मिरांडा ते कुटुंबाचेर व्हरतो मोग दवरून हांगासर आयल्यात. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कुटुंबाचेर मोग दवरन पयसल्या गांवांत जावन बेळगांव जावन आमचे हांगाचे आदले विगार बाब स्टॅनी पयस जावन आयल्यात वर्त्या मोगान. सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक ताची वळख आसा. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर आमी पळयता हांगासर एक नवोच पाद्र्याब MSFS मेळाचो पाद्र्याब फादर सिजो म्हणून कुटुंबाचेर मोग दवरन तो आयला. ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर सिजो. आनी आमकां आमच्या मोगाचो दियोकोण हांगासर वावर दिल्लो दियोकोण आतां हांगा ना तर जाल्यार आमच्या लागशिल्ल्या फिरगेजेंत वावर दिवन आसा उक्की नाटका थंय जावन तो आयला. दियोकोण निक्सन तुकाय देव बरें करूं. आमचे सांगता जायती धार्मीक भयणी आसात. तुमकांय ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत येवन तुमी पात्र घेतला. कुटुंबाचेर मोग दवरून तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच मोगाच्यानो मोगाळ सैऱ्या धैर्यानो तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आज प्रत्येक तरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमची गायन मंडळी हर एका आमच्या फेस्ता संदर्भांनी हर एक खंयचें कार्य आसतना आमची गायन मंडळी भोव अपुरबायेन मधूर ताळ्यान प्रॅक्टीस करन ती गायतात. आनी आयचीं कांतारां भोव मधूर ताळ्यान भोव अपुरबायेन तुमी गायल्यात. तुमकां खंडेसावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आशिर्वाद. आतां अखेरीक आमी सकड याजक एल्डन मार्क आनी कुटुंबा सांगाता एक तस्वीर आमी काडटल्या. ताच्या उपरांत तुमी तुमच्यो तस्विऱ्यो काडयेत. पूण पयलीं आमी सांगाता मेळोवन काडच्यो. दया करून निमाणें कांतार गावंक उबे रावया. नमान नमान तुका
जेजू क्रिस्ता काकुळतामची कर साविशेन पलोटी आम्हा बसोत विनंती कर भगेवन कुडसचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापा
तुझे होते नाव सदांच माझ्या तोंडाचेर दिनवात सगळ्या वेळा तुझे माझ्या ओठाचेर मोगा तुझ्या आणि कांयचे चोरना माझ्याचेर इश्ट तुझे वसलो आणि कोणा म्हाका तुझे उतर आमकां सांगता सगळ्यांनी संवसार चल्ला उतर म्हजें केन्नाच सोंचेना सगळो संवसार सोलो पुर्या हांव तुमच्या सांगाताक आसा सगळ्या नांवां परस वतें नांव तें सोद उद्वेदारा देवा सोब तूं म्हज्या आदार म्हजो तूं सगळ्या वेळार म्हज्या वायटाक पिरात ना आसा म्हजे सोदीचेर तुझे उतर आमकां सांगता सगळ्यांनी संवसार चल्ला उतर म्हजें केन्नाच सोंचेना सगळो संवसार सोलो पुर्या हांव तुमच्या सांगाताक आसा जिवीत सोंपता आनी वाटूचे तुजी स्तुती करता तुझ्या जेजू हांव आशा लावता
जेसू मुझ्या काळजांत पेटला उसो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उसवाड सर्गीसो मोग तुझो स्वादीक मोवा प्रासरूची जिनेंत मोलादीक बोव अमोलीक मोग तुझो स्वादीक मोवा प्रासरूची जिनेंत मोलादीक बोव अमोलीक जेसू मुझ्या काळजांत पेटला उसो तुझ्या मोगासो रूपार काळजांत येवून फांकय उसवाड सर्गीसो मोग तुझो स्वादीक मोवा प्रासरूची जिनेंत मोलादीक बोव अमोलीक मोग तुझो स्वादीक मोवा प्रासरूची जिनेंत मोलादीक बोव अमोलीक मुझे खातीर तूं सोंसराक आयलोय मुझ्या पातकां खातीर खुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविताक साक जालोय मुझे खातीर तूं सोंसराक आयलोय मुझ्या पातकां खातीर खुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविताक साक जालोय जेसू मुझ्या काळजांत पेटला उसो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून
खाल्ला जा तू तर ऑलरेडी उशिरा आला यू डोंट इवन लव्ह मी कसले रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो क्षण माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून आहे माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे Okay, 1, 2, 3, start. The already start. Killing my eyes. The OG gangster. I love to the fashion, to viral sensation, representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फिकी baby बिल्ली. Eilish तुझ्या diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझा nose print, earring. I like your bling bling. Highlight the blush आणि lipstick, pink pink. Hey माझी girl, hey जाण्याची. जादू मंतर हा मंतर तुझा स्वॅग ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे Okay, 1, 2, 3, start. The already start. Killing my eyes. The OG gangster. I love to the fashion, to viral sensation, representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फिकी baby बिल्ली. Eilish तुझ्या diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझा nose print, earring. I like your bling bling. Highlight the blush आणि lipstick, pink pink. Hey माझी girl, hey जाण्याची girl. Hey चमक छल्लो मी तुझा king. जादू मंतर हा मंतर तुझा स्वॅग ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे
वडा बोंडाशीच मुजी मोगरी कळ्यांची याद तुझी येता मोगात अर्धे रातीची वडा बोंडाशीच मुजी मोगरी कळ्यांची याद तुझी येता मोगात अर्धे रातीची वडा बोंडाशीच मुजी मोगरी कळ्यांची याद तुझी येता मोगात अर्धे रातीची सन्यासोंची पीत जुळून आयली रात तुनवेची अंगान मोजे केले बोलून फुल्ली फुला हा बोलेची सन्यासोंची पीत जुळून आयली रात तुनवेची अंगान मोजे केले बोलून फुल्ली फुला हा बोलेची दिसांतूर जाऊन हावे गायली गीता प्रीतीची याद तुझी येता मोगा अर्धे रातीची दिसांतूर जाऊन हावे गायली गीता प्रीतीची याद तुझी येता मोगा अर्धे रातीची ओढा बोंडाशीच मोजी मोगरी कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्धे रातीची ओढा बोंडाशीच मोजी मोगरी कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्धे रातीची
उजवाडाचे तुटले नादे काळोखात श्वास मोजू घरची जीण तुझे विणे सोपाले की सोडून नजो उजवाडाचे तुटले नादे काळोखात श्वास मोजू घरची जीण तुझे विणे सोपाले की पडून नजो सोवे म्हाका भेटचे आदी वळवा तेले वातीची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची सवे म्हाका भेटचे यादी वळवा तेले वातीची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची मोडा बोंदा शेस मोची मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची मोठा बोंदा शेस मोजी मोगरे कळांची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची याद तुझी येता मोगा हरदे रातीची मोगचनो वरा बर्ती साथ जावन आयली ह्या आंगणांत सकड तुमी बसका स्विकार केली तर आमकां कार्य सुवारच्याक सलीस जाता आनी कार्याकी सोबाय मेळटा त्या खातीर पाटी उबे आसले सर सैरे ओवळे दय करून ह्या आंगणांत तुमचे खातीर सजयली बसका स्विकार करच्याक करबऱ्यां तर्फेन हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां प्रिय रे
ಈ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿದ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತಗಳನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇರುವಾಗ ಈ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿ ತಮಗಾಗಿ ಸುಂದರವಾದ ಆಸನಗಳ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿಕೊಂಡು ಈ ಸಂಭ್ರಮವನ್ನು ಚಂದಗಾಣಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. आमच्या संघासात विगार बाप आणि यजक भाव धर्मीक भयण्यो तांणी ह्या अंगणांत मुखली बसका तुमच्या खातीर आमी अमनात करून दवरल्यांत ती स्विकार करशाक करबऱ्यां तर्फेन मलगड्यां तर्फेन हांव तुमच्या लागीं उपकार मागतां. Hello. Testing, checking, hello. Testing, check. Mic testing, hello. 1, 2, 3, checking. जवळ समेस्तांक बरी सांज हांव मागतां. सांज उदेल्या संतोषाची, सांज उदेल्या संभ्रमाची, सांज उदेल्या मोगाची, सांज उदेल्या एल्डन मार्क ताच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमाची. समेस्तांक बरो येवकार ह्या संभ्रम खातीर मागता आसतना एल्डन मार्क ताच्या कुटुंबा सांगाता, डाडा मम्मी सांगाता, पदर मदन सांगाता, ह्या अंगणाच्या मुखल्या दारार आयतो आसा. ही वेदी सभोवशाक, ही मानची सभोवशाक व्हडली जावन आमी सर्व ह्या अंगणांत आसाव. जोरान ताळयांचो आवाज, संगीताचो आवाज उठोवया. एल्डन मार्क आनी कुटुंबाक ह्या सगळे सरूंक रायल्या वेदीक मोगान येवकार मागया. عندي خوش فصلة يا اخي تفوز تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها الصبوحة خطبها نصيب مد يدك كنا بتعطيها كف وهز شتفك هيل خليك شديد عطني رقصة الفريسة زيد
عليها شوي عندي بيزة حق المحتار اللي نعرفه صيده سويلي وقفة دانا هيبة عيل سوي رقصة بيا يبلي واحد كرك يلا بيا طق سيارة بوليس يلا يلا سوي رقصة ثانية رقصة البطريق ولا ستة समेस्तांनी तुमची बसका स्वीकार करची पाटी उबे आसा सैरे दायकरन हे आंगणांत दरबस्त बसका ह्या संभ्रमा खातीर आमी मांडून दवरली आसात समेस्तांनी तुमी बसका स्वीकार केल्यार खंडीत आमचें कार्य सोंपता त्या खातीर मलगणे तर्फेन करबऱ्यां तर्फेन परत तुमचे लागीं उलोव म्हज्या दाव्याक म्हज्या उजव्याक सांगात आस हांगासर मदगात जायती बसका आसात ती स्वीकार करून कार्य सोंपोवची व्हडा संभ्रमान नास नासोवन एल्डन मार्क ताच्या डाडाक ताच्या मम्माक आनी सांगतास कुटुंबाक पदोन मदोरनीक घेवन वेदीक सोडलो मग सनो पयले फावटी आमकां मेळचें कितेंय जावं दी तें मोलादीक आसता जावंक पुरो पयलो जल्मा दीस वा पयलो इश्ट वा इश्टीन पयल्या कुमगाराचो दीस वा पयली काणीक अशें कितें आमकां पयलें मेळटा ताका विशेश एक इमोशन आसता दुसरे फावटी मेळटा आसतना नागी म्हूण तुमी सरोंक पुरो पूण आसता पयलें मेळचें की इल्लें उणी म्हजो पूत हांव कुमगार घेवंक वयता आसतना विचारचें आसा डाडा म्हाका कित्याक दिनात घरांत कितेंय खाण आमी हाडल्या तर वा स्विट्स आमी हाडल्या तर भुरग्यांक पयलें दिवचें आसा आनी उपरांत मलगड्यांनी सेवचें आसा पूण कुमगार सेवता आसतना खंडीत हे तद्विरुद्ध जाता आनी व्हडा आमी सेवता भुरग्यांक आमी सेवंक सोडिना भुरग्यांक चिंतूंक बरो कित्याक मगच न्हू हेच चिंताप आमच्या भुरगो एल्डन मार्क ताच्या मतींत आसलें कोण ना ताची डाडा ताची मम्मा वा ताचे मावळे वा बापू वा काजिन्स ते कुमगार सेवता आसतना म्हाका कित्याक दिनात म्हणलो एक अत्रेक म्हणलो एक सवाल ताच्या मतींत आसलें कोण ना पूण खंडीत आज ताका त्या सवालाक जबाब मेळ्ळ्या कित्याक दोतोरने वेळार कित्याक दिवना म्हणल्या विशीं खंडीत माहेत ताका मेळ्ळ्या मगच न्हू आमच्या घरांत एक सैरो येता म्हूण कळटा आसतना आमी जायते सरबराय करता करबराय करता जर घर झाड नितळ करता आनी विशेश रितीन रांदून आमच्या सैऱ्या खातीर आमी राखून रावता मग न्हू ह्या जिणयेंत ह्या संवसारांत मेळच्या खंयच्याय एका सैऱ्या प्रास अदीक वर तो सैरो जेजू आज एल्डन मार्क ताच्या काळजांत आयला पयले फावटी ताच्या काळजांत तो आयला जावन एक सैरो जावन एक संगाती ह्या सैऱ्याक ताणें मोगान स्विकार केला गोपान घेतला आनी काळजांत विशेश स्थान मान दिला हो आज आयलो सैरो सदांच ताच्या काळजांत रावूंक जाय आज कुमगार सेवता आसतना ताच्या तोंडार आसलो तो परजळ वा संतोश असोच उरोंक जाय हे आसा आमी समेस्तांची आशा ह्या खातीर आज आमी हें कार्य मांडलां आसता ह्या कार्याक हजर जाल्यार तुमकां समेस्तांक मोगाचो मनाचो येवकार हांव मागतां जिवन जेजूक समर्पिल्ली इगर्ज आसा भविकान फिरगज ह्या फिरगजेच्या सेंट एंटनी वाड्यांत आसचे कुटाम मनेस्त आल्बर्ट रोड्रिगस आनी मनेस्तीन मारिया गोरटी डिसुजा ह्या कुटुंबांत दोगा भुरगीं
वेदीर आसात. मग न्हू विशेष रितीन देवाची बेसांवां आपणायलेले कुटाम, विशेष रितीन मोगान मैपासान सेवेन जियोवचे हे कुटाम आम सोमेस्तांक मोगाचे. ह्या कुटुंबांत फुल्लो एल्डन मार्क दक्षुलो आज पयले फावटी पयलो कुंभार स्विकार करून संतोशान आसा आनी ह्या कुटुंबांत उदेल्ल्या त्या संतोशांत वांटेली जावच्याक आमी सांगाता आसा. ह्या संभ्रमांत वांटेली आसात आमच्या मोगाचे विगार मनदीक बाब क्लॉडी स्टॅनी वास. तांकां वेदिरसच्या ह्या कुटुंबा तर्फेन जमल्या समेस्त तर्फेन मोगाचो मनाचो येवकार हांव मागतां. सांगातच आमचे आदले विगार म्हणचे मनदीक बाब स्टॅनिस्लॉस डिसोजा प्रस्तुत बेलगम दियेसजेंत ते वावूरून आसात. तांकांय ह्या संभ्रमाक मोगाचो मनाचो येवकार हांव मागतां. आमचे संगी आसात आमचे मोगाचे नरमपाडीचे विगार आनी सांगातच आमचे कुटुंबांतले येजक भाव. तांकां हांव ह्या संभ्रमाक मोगाचो मनाचो येवकार मागता आसतना सांगातच हॉली फॅमिली कॉन्व्हेंट कुंबळा, सेंट जोसेफ कॉन्व्हेंट कुंबळा आनी हांगाची नारायणपाडीचे कॉन्व्हेंटाची धर्मीक भयणी आमचे संगी आसात. ह्या येजक भावांक आनी धर्मीक भयण्यांक जोरान एक ताळयो मारून आमी मोगाचो मनाचो येवकार मागया. मोगाचो न्हू सांगातच आमचे संगी आसात आमचे वाड्याचे गुरकार मनेस्त विक्टर डिसोजा. तांकांय संभ्रमाक मोगाचो येवकार हांव मागतां. एक ताळयो दियांगी जोरान. जमली सैरी धैर्य आसात, इश्ट मंत्र आसात, जायती मनाची घनाची व्यक्ती आसात. तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान ह्या संभ्रमाक मोगाचो मनाचो हांव येवकार मागून समेस्तांनी तुमचे बसका स्विकार करून कार्य सुभवंशाक विनंती करता. बापांक सोडून गेलो. बाप अश्विन क्रास्त हांगासर आसात. हे कुटुंबाचे मोगाचे कुटुंबा जावच्या खंयच्याय कार्यांनी ते वांटेले आसतास तांकांय संभ्रमाक मोगाचो मनाचो येवकार हांव मागतां. मोगाचो न्हू कार्याक सोबाय कितें म्हूण आमी समजल्यार विविध जबाबी आमकां मेळटात. बरे तयाराय, बरे अरेंजमेंट्स, बरे लायटिंग्स, बरी वेदी, बरे सावंड्स लायट्स आनी अशे विविध जबाबी आमकां मेळचे आसात. पूण अकरेक आमी पावचे आसा कार्याक अति गरजेचें आसा देवाचो आशिर्वाद आनी बेसांव. विविध रितींनी आमी देवाचो आशिर्वाद आमचेर कार्याचेर मानून घेता. जावंक पुरो मागण्यान, जावंक पुरो कंतार गावन, जावंक पुरो नृत्य नाचोवन अशे सबार रितींनी देवाक हरसून वर्णून आमी देवाचो आशिर्वाद बेसांव ह्या कार्याचेर मागून घेता. मोगाचो न्हू आज हांगासर आमी प्रार्थन नृत्य सादर करच्याक फुडें सरता. हे फुडें करच्याक आमचे संगी आसा कुमारी जिशा मचादो, श्रीमती सौम्या श्रीकांत मधुरू. तांचे भरतनाट्य स्टुडंट ते जावन आसा. भरतनाट्या इंडिया कला संगीत विश्वविद्यानिलयांत डिप्लोमा फर्स्ट इयरचे शिकाप ते शिकोवन आसा. 50च्याकय चड स्टेजींत तिणें नृत्य प्रदर्शन केलां. सब जिल्ला कलोत्सवांत भरतनाट्य आनी फोक डान्स हांगासर ताणें सादर करून जीक आपणायला. तर आयच्या संभ्रमाक देवाचो आशिर्वाद मागच्याक प्रार्थन नृत्य सादर करच्याक हांव मुखार आपयतां कुमारी जिशा मचादो.
തിരുനാഥാ ശരണം ശരണം മമ ഗുരുവേ കൃപ നീ തരണം അടിയങ്ങൾ നിൻ തിരുമുൻപിൽ ഒരു മനമോടെ തിരുനാഥാ ശരണം ശരണം മമ ഗുരുവേ കൃപ നീ തരണം അടിയങ്ങൾ നിൻ തിരുമുൻപിൽ ഒരു മനമോടെ നല്ല ദൈവമേ നന്ദിയോടെ ഞാൻ തിരുസന്നിധി കൈതൊഴുന്നിതാ നല്ല ദൈവമേ നന്ദിയോടെ ഞാൻ തിരുസന്നിധി കൈതൊഴുന്നിതാ പാവനം നിൻ നാമം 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 പാരിലെങ്ങും പാടാം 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 പാവനം നിൻ നാമം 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 പാരിലെങ്ങും പാടാം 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 പാതിരാവിൻ പാൽനിലാവിൻ ദൂതവൃന്ദം പാടുമ്പോൾ പാതിരാവിൻ പാൽനിലാവിൻ ദൂതവൃന്ദം കൂടെ വാഴും കൂടാരം തീർക്കും നാഥൻ കൺമണി പോൽ സ്നേഹിക്കും കാവൽ നിൽക്കും കൂടെ വാഴും കൂടാരം തീർക്കും നാഥൻ കൺമണി പോൽ സ്നേഹിക്കും കാവൽ നിൽക്കും ചിറകിൻ കീഴിൽ എന്നും അഭയം തേടാം തൂവലുകൾ കൊള്ളിൽ തല ചായ്ച്ചിടാം നിൻ ചിറകിൻ കീഴിൽ എന്നും അഭയം തേടാം തൂവലുകൾ കൊള്ളിൽ തല ചായ്ച്ചിടാം തൃക്കൈയിൽ ഹൃദയം നൽകാം തിരുമാറിൽ ചാരിയിരിക്കാം തൃക്കൈയിൽ ഹൃദയം നൽകാം തിരുമാറിൽ ചാരിയിരിക്കാം സ്നേഹമേ പറയൂ സ്നേഹമേ കനിയൂ തിരുനാഥാ ശരണം ശരണം മമ ഗുരുവേ കൃപ നീ തരണം അടിയങ്ങൾ നിൻ തിരുമുൻപിൽ ഒരു മനമോടെ തിരുനാഥാ ശരണം ശരണം മമ ഗുരുവേ കൃപ നീ തരണം അടിയങ്ങൾ നിൻ തിരുമുൻപിൽ ഒരു മനമോടെ നല്ല ദൈവമേ നന്ദിയോടെ ഞാൻ തിരുസന്നിധി കൈതൊഴുന്നിതാ നല്ല ദൈവമേ നന്ദിയോടെ ഞാൻ തിരുസന്നിധി കൈതൊഴുന്നിതാ देव बरें करूं मग न्हू प्रार्थन रीत आमी सादर केले मुकलो वांटो आसा वाडे सगुरकार आनी सांगाती मागण्या विधी चलोवचो आमच्या संभ्रमाचो एक वांटो आसा मागण्या विधी चलोवन देवाची ससाय करपा बेसांव मागची वाड्या सगुरकार मनेस विक्टर डिसूजा आनी सांगाती तयार आसात मागण्या विधी चलोवन आम समेस्तांचेर देवाचे आशिर्वाद बेसांव मागच्याक आनी सांगत संजेची आमोरी चलोवन व्हरच्याक समेस्त आमी उबे रावया
भक्तीपणान हात जोडून मागण्या विधींत वांटेली जावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांधाव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो आसायतून तर मोचे तय ना काय उणे जिणी मोजी सर निर्फळ तुझे विणे रसलाय म्हाका दुनिया दिवन कुरपे देणे अर्तारा हे तुझे विणे मोजे जिणे सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांधाव तकलो सोमिया पुसवाड तुझो देखलो. समीच्या बडयान मरी बरी कपरडली नमान मरिये कृपेन मरले समित जय संगता स्त्रियामित सदैव आणि सदैव फॉर जिगस चेंजेस आपले समेचे साकल नमान मरिये कृपेन मरले समित जय संगता स्त्रियामित सदैव आणि सदैव फॉर जिगस चेंजेस आणि देवासोबत मनीसल नमान मरिये कृपेन मरले समित जय संगता स्त्रियामित सदैव आणि सदैव फॉर जिगस चेंजेस भगवंती देवाच्या मया बसविनती प्रार्थना ये सम्या बड्यान बरे गोबर दिलेरी तुझ्या पुतान कृष्णाम शपन करतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि गुरुसावर जीवनपणाच्या आनंदा कमी पाऊस आहे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणात मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुमेवरी पाहत आमेन. महिमा पाणी मता आणि पवित्रत्म्या महिमा पाणी मता आणि पवित्रत्म्या महिमा पाक आणि मता आणि पवित्रत्म्या देवा गेल्या बडव्या माझ्या रकण्या श्री दिलाय मका दिलाय तुझ्या बेंजी मोज जोडाय मकराक संभाळ सलाय आमेन. आज एल्डन मार्कसो पयलो कुमगार आज पयले पोटी क्रिस्त प्रसादान जेजूक ताणें स्वीकार केला. आज एल्डन मार्क जेजूचो मोगाळ इश्ट जावन ताचे थंय आयला. जेजूचे इश्टगात ताचे मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचे. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केल्ले तरी ते मौन पावले. पूण सर्गार तावन देंवून आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मुरचो ना. हांवच तो सर्गीन तावन देंवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मांस. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराचो नियाळ आतां विगार बापा तावन आयकुया. देवाचें उतार आमी आयकलें. आज एक व्हडलो संभ्रम आमी पळयता. एल्डन तुवें तबेरनाकल पळयला जावंक पुरो. तो गोल्ड आसा आनी त्या गोल्ड तबेरनाकला भितर जेजू आसा. सक्रामेंताचो पुरशां व्हरता आसतना पळयला सगळो लोक येता कित्याक तें मान करूंक. आज तूं जेजूक तबेरनाकल जावंक पावलाय. एक सक्रामेंत तुजें तें आसा. जेजू तुज्या काळजांत आसा देखून व्हरतो लोक तुका पळोवंक हांगासर आयला.
तुजी डाडा मम्मा पोदून मोदून सायडीक आसात कशें आलतार भुरगीं पाद्राबाक कंपनी करतात सक्रामेंत आसत तशें तुकांय आज सगळ्या लोकांक दाखोवंक हांगासर हाडला तुजे थंय जेजू आसा म्हणून कार्लो आकुतीसान सांगले प्रमाणे एवकारिस इज अ हायवे टू हेवन तुका जेजू GPS आज तावन जेजू तुका सगळें वाट दाखयता कितें करीजे कितें कर नजो जेजूक तुवें केंद्र जावन करूंक आसा देखून आज तुका सगळीं पळोवंक आयल्यात कित्याक म्हळ्यार तुज्या काळजांत जेजू आसा तुका कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूंक आज देवाची बेसांव आमी सगळीं तुजेर मागतना बरो भुरगो जा व्हडलो जा आनी देवाचे आशिर्वाद तुजे थंय आसूं दी देवाचें उतर तुजे थंय केंद्रीत कर जिवो उंडो जावंक तूं दुसऱ्यांक प्रेरण जावंक जेजू तुका आशिर्वादांनी भरूं आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो बापा थंय समर्पण दिवया. सर्गींच्या बापा आमच्या पुताक एल्डनाक क्रिस्ती बावर्ताचे देणे दिले हो बावर्त गूण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले जेजूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लाभूंक ताचो फुडार बरो जावंक म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जबाब बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा आज एल्डन मार्काच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष एल्डन मार्काचेर आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा आज हांगासर जमा जाल्ली आमी एल्डन मार्कचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ सांदे जावंचाक तुजो आदार मागता. मोगाळा जेजू ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. एल्डन मार्काक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा एल्डन मार्काच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदोन मोदोन जावं ताज्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमांतय संतोष पावतना एल्डन मार्काचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. मोगाळा बापा आज कुमगारांत तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिला. हांव म्हाकाच आतां जेजूक समर्पण दिता. तसो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर. ताजी कृपा करूंक जन्वायेन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजू म्हज्या मोगाळा मम्मी डॅडीचेर भाऊ भयणीचेर पदोर्ण मदोरणीचेर आमच्या सैऱ्यांचेर आनी आमच्या पासत वावुरतेल्या सर्वांचेर तुजी बेसांव घाल म्हूण मागता. ही आमची सर्व मागणी आमचो बापा मागण्या मुखान देवा बापाक भेटोवया. आमचो बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राव आमकां येवं तुजे कुशी सरगार जाता तशें संवसारान जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक शिकता तशें आमची काबगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. जेजूचे मायेक वंदन करून आतां आमी म्हणया नमान मुरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्नेहा भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुजे कुशीचे जेजू भगेवंती मुरये ठेवाचे माये आमो बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भोव भाग्यवंती त्रेंदादेक नमान करून आमी आतां आनंद बापाक म्हणया महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या भाग्यवंत कोटमा बेसाव आमचेर घाल सोलोंच्या कामी देवाचे कुशे काल शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय
आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव बरें करूं विगारांक गोरकारांक आनी सांगात्यांक अपुरबायेच्या रितीन मागण्या विधी चलोवन समेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद बेसांव मागलेल्यांक देव बरें करूं परत म्हणटा. गोडशे कातरचे आनी एकामेका वांटचे आमच्या संभ्रमाचो एक वांटो संकेत जावन गोडशे संभ्रमाक सोबाय दिता, सकडांक एक करता आनी सकडांच्या तोंडार हांसो फुलयता. त्या खातीर संभ्रमांनी आमी गोडशे कातरतांव आनी एकामेका वांटतांव. मगजनो एल्डन मार्क पयले फावटी जेजूक स्विकार करून संतोशान आसा, काळजांत उमाळे भरून आसात, तोंडार परजळ आसा. ह्या परजळाच्या उजवाडान संतोश संभ्रमत आसतना अपुरबायची रुचीक मजबूत केक वेदीर सजयल्या. ती कातरन एकामेकाक वांटूंक खुशी व्हरता. त्या खातीर एल्डन मार्क आनी ताचो भाव, ताची डाडा मम्मी, पदोर्न मदोर्न मनेस राजू स्टीफन डिसूजा आनी मनेस्तीन आयरीन रोड्रिगस आनी सांगात आस कुटुंबाची मलगाडी मनेस्तीन तेरेजा क्रास्ता आनी मनेस्तीन हेलेन डिसूजा. तांणी केका तरता आसतना सांगाता मेळच्याक हांव आपोवणें दिता आनी केकी सांगाता तुमी मेळच्याक तुमकां विनंती करता. केदे वर्ते भाग एल्डन मार्काचे डाडा मम्मीक सांगात्यांक पदर मदरनेक सांगाता घेवन केका तरचे. सकडांक हे भाग फावो जायना. हांगासर मुखार लगभग हजारो लोक आसा आनी ओळे आसात, सैरे आसात, येजाक भाव आसात, धर्मीक भयण्यो आसात. तांकां सकडांक सांगाता घेवन केकात कातरचे भाग आज देवान एल्डन मार्काक फावो केला. देवाक अर्गां. तर आयच्या संभ्रमाची केका तरच्याक एल्डन मार्क फुडें जाला. 3, 2, 1 here we go. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart,
congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. To last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. Celebrate good times, come on! It's a celebration. मग सनो एक संभ्रमाची केक आमी कातरली, एकामेकाक वांटली आनी संडीत सोबाय दोडती जाली. परत एक केक वेदीर सबयतात कारभारी आनी ती केक जावन आसा जल्मा दिसाच्या संभ्रमाची. मग न्हू आयच्या कार्याचो कारभारी मनीस अल्बर्ट रोड्रिगस पर 12 तारीखेर तसो 5व्या वर्साचो जल्मा दीस ताणें संभ्रमला. त्या दिसा कुटुंबाक सांगाता घेवन ल्हान मट्टार तांणी संभ्रमलो तरी ताचे पत्नीची आशा आसा ह्या व्हडत्या संभ्रमांत आपल्या पतीचो जल्मा दीस संभ्रमचो. त्या खातीर तिणें गुपीत रितीन केक हांगासर तयार केली आनी वेदीर सजयल्या. तर परत हांव उपकार मागता सोमेस्तांचो दटू अल्बर्ट केक कातरता आसतना जोरान ताळयो मारचो आनी जल्मा दिसाची शुभाशय वा परबी ताका पाठोवची. ताका वेदीक सांगात दिवशाक आयडाबाय आनी अरुण दटू तांणी वेदीक येजय म्हूण कुटुंबाची आशा देखून वेदीक येयात. मग सोमेस्तांच्या नांवान अल्बर्ट दटूक जल्मा दिसाची शुभाशय पाठयता आसतना जोरान ताळयो मारया आनी हांगासर केक कातरन संभ्रमशाक अल्बर्ट दटू कडेन हांव विनंती करता. हियर वी गो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. This तुझ्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास करता तुजो स्वर्गार कोराजाचो. मग सोनो वेळ जाते आसा ह्या खातीर वेगान कार्य मुखार सोंक हांव फुडें सरतां
आयच्या संभ्रमाची खाणाची आनी पिवनाची जबाबदारी घेतली आसात रॉयल कॅटरर्स कुंबळा वेदीर कारभारी केक तर एकामेका वांटता आसतना खंडीत आमकांय केकाची रोस आनी वायनाची रोस साकूंक आसा त्या खातीर संभ्रमी कॅटरर्स रॉयल्स कॅटरर्स कुंबळा हांचे तर्फेन केक आनी पिवन आमच्या सोमेस्तांक हियर वी गो. काळजान मोजा जेजू तूं वायलाय पयले पावटी दुर्बोल्या काळजांत हांव देव नासली ह्या पवित्र घडये मोनास नासतास म्हजे संतोषान सदांच तूं राव जेजू ह्या काळजांत जिणेंत आसचें ना दुखांनी आकांत मोगसनो आमच्या संगी वांटेले आसात मनदीक बाब बेजिलवास वर्काडी फ्रिगोजूचे विगार तांकां समेस्त तर्फेन कारभाऱ्यां तर्फेन ह्या संभ्रमाक मोगाचो मनाचो येवकार मागता. मोगसनो वायनाचो ग्लास हाती मेळटा आसतना आमी आशेन रावचो वेळ घडी आसा भलायकी मागची. उतरांनी खंडीत आमकां नवाल करूंक जाता. जो कोण बेजारायण तो कोण आसा ताका जर आमी एक बरें उतर उलयले खंडीत ताच्या जिणेंत नवीशी एक भलायकी वा बळ ताका मेळटा. ह्या खातीर भलायकी मागची आसा आमच्या संभ्रमाचो वांटो. आज हांगासर पयले फावटी जेजूक सेवून धाकटुलो भुरगो वेदीर आसा ताका खंडीत बऱ्या उतरांची भलायकी गरज आसा आनी ह्या कुटुंबाची मोठव्यान वळख करची गरज आसा. त्या खातीर कारभाऱ्यांनी जगत व्यक्तीक विंचला तो आसा ब्रदर जोसेफ डिसोजा. आमी स्नेहलया जोसेफ म्हणचे सगळ्यांक ते वळखीचे आनी ताच्या सेवेक ते नावाडले आसात. तांची सडीत वळख सांगची गरज ना कित्याक हांगासर आसच्या सगळ्यांक म्हज्याक सोड तांची वळख आसा. तर ब्रदर जोसेफ क्रास्ता तुमकां हांव ह्या वेदिक आपयतां ह्या भुरग्याक भलायकी मागच्याक आनी कुटुंबाची वळख दिवच्याक देव बरें करूं. देव बरी सांज मागता सर्वांक. हा वळख करून दिवची गरज ना म्हणच्या कित्याक म्हळ्यार विनोद मास्टरान ऑलरेडी तांची वळख सांगली पयलेंच. हांव पयल्यान पयलें आज पयले फावटी जेजूक सेवल्या भुरग्याक मार्क हाका हांव काळजांतावन कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आल्बर्ट आनी मारिया तांची वळख नातली खुंडिनांत. आल्बर्ट हांव काजर जाल्ल्या 95 आमच्या घरा आसलो इल्लो तेंप. हांव त्या वेळा बसार ड्रायव्हर जावन आसलो. त्या टायमार आल्बर्ट आमगेर येवन रावतलो. म्हज्या भावान ताका तिमोतीन एक काम करून दिल्लें गॅरेजींत बायकी रिपेरीचें. थंय इल्ले दीस आसलो. उपरांत दुसरें रिक्षा ताणें काम केलां. दुसरे नमुन्यांनी काम करता आसतना ताका दुबळ्या धाकट्यान थंय मस्त मोग
आमची 12 वर्सांची वळख. हांव इल्लोसो तेंपो ताचे ओटूक आसलो जाल्यार ताचे उपरांत ताची वाडावळ आज खंयच्या हंताक पावल्या म्हण तुमकां वता. सेंट मोनिका अर्थ मुवर्स अशें सबार रितीन ताचें संपत्ती समृद्धी वाडल्या. सांगत आसता कुटुंबांत पोतीने संगी मोगान तो सांबाळटा, कुटुंब सांबाळटा. आज आमी पळयता आमकां संपत्ती पयशे आयले कुडले कुटुंब इल्ले पयशे येता आमी. कुटुंबाक वेळ दिवंक वेळ आसना, बिजी शेड्यूल. पूण हांगासर पळोवंक गेल्यार मारियान आपलें काम सोडून, एक्चुअली नर्स तें काम सोडून भुरग्यां खातीर ताणें सगळे कुटुंबाचे हारभार पळयता. आनी तशेंच आल्बर्टाक आमी आबूट म्हणचे मोगान, सडाव सकडे आबूट म्हणचे. आल्बर्टाक मोगान सांबाळता, घरा येता आसतना बरो स्वागत दिता आनी ताच्या मिसांव कामान ती तो ताका सांगा दिता. आज तो ताच्या संपत्तेंत एक वांटो दुबळ्यां खातीर ताणें काण दवरला. हरी एका मंगळारा दीस म्हूण चिंता कासरगोड गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत एका दिसाचे जेवण पिडेस्तांचे वट्टूक आसले अटेंडरांक तो दिता. ते ताचे संपत्त येता न्हू ताचे उरोवणी दिता एका म्हयन्यान 4 फावटी. खंडीत जावन एक वर्ते मिसांव आमकां सबार जाणांक दोळे आमचे उक्तें करचें मिसांव. कित्याक म्हळ्यार जेजू आज पयले फावटी तुज्या काळजांत आयला जाल्यार तुजे थंय जीव आसूंक जाय. जीव, तो जीव आजुनूय आबुटाचे थंय आसा, आल्बर्टाचे थंय आसा. तो जीव म्हळ्यार कसो म्हळ्यार आमी सादारण आयकता हांव सदां जेजून सांगला हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां. जिवीत म्हळ्यार कालें. एक दीस जिवीत म्हळ्यार कालें म्हूण सांगता. एक एग्जाम्पल, एक दीस ट्रेनार केरळांत हांव फादर जॉर्ज कुटिकल म्हूण आसा, आकाश परबगळ स्नेहालय म्हणल्यार संस्था आसा कांजंगाड, तशें मस्त भारतांत संस्थे आहा तांचे. त्या पाद्र्याबान घडिल्ले संस्थे ते दुबळ्या निराश्रितांक थंयसर हाडून ताणें पोषण पालन करचो आसलो बागेवंत येजाक. फादर कुटिकल एक दीस ट्रेनार पयण करता आसतना ट्रेनार तो येवन बोगीर जस्ट ताच्या सिटीर बसता आसतना मुखार आसली एक बायल मनीस पाद्र्याबाची लोब पळयल्लेच एकदम सरसर येट्टूंक लागली पाद्र्याबांक आनी सिस्टरांक. एकदम सगळे कंपार्टमेंट पळयता, पाद्र्याबा काले करचें म्हूण कळना. पाद्र्याबा गोस बसता आनी इल्लोसो वेळ आयकता आनी थंयच त्या ल्हानशा जाग्यार त्या बोगीन सिटीच्या मोदें दिंबेर पडटा आनी त्या स्त्रियेच्या पांयांक पडटा आनी ताचो उमो काण घेता आनी हात जोड म्हणटा, तुका कोणेय तरी ह्या जाकान गी ह्या सिस्टरान गी तुजें मोन दुखयलां, तुका दुखलां जाल्यार तांच्या सगळ्यांच्या नांवी हांव तुजे लागीं बोगसाणें मागता म्हणून. सगळे बोगी सगळे ते कंपार्टमेंट स्तब्ध जाले. कित्याक स्तब्ध जाले? ताचे ते जीव आसलो. आज तुवें पयले फावटी कुमगार सेवला जाल्यार तुजे थंय तोच जीव आसूंक जाय. आज आयली एंट्री न्ही, तुका फाल्यां आसता ती एंट्री न्ही. जेजूची एंट्री सायलंट एंट्री आनी पवित्रपणाची एंट्री. तुका 2 सक्रामेंतां सांगा ती मेळ्ळ्यात. खंयचे पळय सांग पळय मार्क, खंयचे सक्रामेंत मेळ्ळे? ते पयस ना न्ही, आज मेळ्ळे 2 सक्रामेंत सांगा ती मेळ्ळा. सडावत गोत्ता आसना आज ताका कुमसार असो सक्रामेंत मेळ्ळा. जर तर हो सक्रामेंत तुका उडास ना जाल्यार कुमगार असो सक्रामेंत वेस्ट. कित्याक म्हळ्यार कुमसार फस्ट. आज आमी हे विसरता कुमसार. आमी कुमसार आमच्या वर्साक पडकार कोळफेस्ताक गेल्या मात्र थंय कोणी जाल्यार म्हातारे भाद्रे बसतात तांच्या कडसून पटापटा सांगलें आयलें. एक्चुअली कुमसार म्हळ्यार हरी एक कुमगाराच्या पयलें कुमसार जायन अशें पातक आसल्यार खंडीत कुमसार जाय नासल्यार कुमगार काणे नजो. ते आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत. जेजू 12 जाणां शिसां मदें उंडो मोडून सक्कळ शिसांक दितना कांय जायना. ते जुदासाक दिता आसतना ते काळोख जालो, सैतान रिगलो म्हणटा. कित्याक? ताचें तें कापडपण आसलें. कापडपण दवरून जर तर कुमगार आमी काण गेल्यार आमी खंडीत जावन जिवंत आसल्यार मरता. तुजे ते जीव आसना. तुजे ते जीव आसाचे जाल्यार तुजे ते बरें करून आसाचे जाल्यार पवित्रपण आसाचे जाल्यार तुजे थंय पवित्र रितीन येवचो तो कुमगार नीज जेजू म्हणून तुवें वळखूंक जाय.
हर एक पावटी तुजे थंय येता आसतना ल्हानशीं पथकां करनासल्यार तुवें दूख धरूंक जाय. कुमसाराक तुका वेळ ना या त्या दीस पुरसत ना, पुरसत आसतना कुमसारांत तुवें ती पथकां सांगूंक जाय. आनी सांगत आस हे आज एक तुका बायबल हाडला. हांवें सादारण कुमगाराच्या फंक्शनाक येता आसतना चिल्ड्रन्स बायबल व्हरचो, कित्याक म्हळ्यार तुज्या प्रायर हो पुस्तक तुका इम्पॉर्टंट, कित्याक मस्तो पिंतूर आहात. शब्द मास जाल्लो, शब्द नासतना मास जायना, देखून हो शब्द तुवें हर एक दीस वाचूंक जाय. जर आमी हो पवित्र पुस्तक हातींत धरून वाचिनासतना आमकां मिसांव करूंक जायना. आतां हांव सेवा करता जाल्यार म्हाका हांतलें हर एक उतर हर एक दीस म्हाका जागयता. एका टायमार हे उतर म्हजे थंय नातले, गोत्त आसा, म्हज्या बाळपणांत पळयल्ल्यांक. मिसाक येताले हांव ताचें अर्थ समजून नातलें, जेजू कितें म्हण गुंतून नातलें. सबार अन्य क्रम आमी केल्ली. 24th क्रिस्मसाचे मीस जाता आसतना बेळा इगर्जेच्या वाठारांत हांवें तेगा जाणां तोपुल्ले. सबार जाणां मलगड्यांक वता, कित्याक म्हजे थंय जेजू नातलो, म्हजे थंय जीव नातलो. आज तोच जेजू तेदो म्हाका कुमगारी मेळ्ळा, पूण म्हजे थंय उतरां नातलीं देवाची. आज तें उतर मेळ्ळां, तो जेजू म्हजे थंय आजुनूय जिवंत आसा. देखून कितेंय तरी आज बरीं कामां जातात. देखून तुजे थंय पप्पाची वाट आनी मम्मीची वाट तुवें धरूंक जाय. मम्मीक आनी पप्पाक तुवें गौरव दिवंक जाय. आज हांव तुका एक होमवर्क, मम्मी पप्पाक उलटा उलोवंक ना, टिचर्सांक उलटा उलोवंक ना. बरो भुरगो जेजू बरी, जेजू बरी बरो जावन समाजांत बरो भुरगो जाय. साद जाल्यार हांगा 500 पाद्र्या बायल्यात. एक याजाक जावंक मागल्यार खंडीत मेळटा. आसात जाल्यार कांय ना. अल्बर्टान म्हजेर सांगचें आसा, हांवें कांय चड मागचें ना, हांवें चिंतलेलें जेजू म्हाका दिता, चिंतलेलें जेजू म्हाका दिता. सेम म्हाका आदल्या म्हयन्यांत म्हज्या आंबुलन्साक 9 वर्सां जाल्लीं. हांव चिंतून आसलें की आंबुलन्स मेळ्ळ्यार बरें आसलें. 2 फावटी एक्सिडेंट जाले, आतां आमकां बॉम्बे वचोंक आसता सेडावत. आतां काल म्हाका एक 22 लॅक्साचें नोवेन्स आंबुलन्स एकल्यान दिलें एका संस्थेन. तशें कितें आमी आशिल्लें जेजू आमकां दिता. कित्याक आमी जेजू खातीर एक मेट करता आसतना, नितळ काळजान निर्मळ काळजान मेट करता आसतना खंडीत जेजू आमच्या खातीर धांवून उडोवन येता. देखून सांगली ही एंट्री न्ही, पवित्रपणाची एंट्री तुजे थंय आसूंक जाय. आज हांव कित्याक जेजू आयला, जेजू आयला म्हळ्यार फॅशन शोक आयलो न्ही, तो बिझनेसमॅन न्ही, आमचो अँबॅसेडर न्ही बिझनेस, तो आमचो झेवियर, आमचो बचावी. कित्याक आमकां एक दीस ताच्या मुखार आमकां रावोंक आसा. देखून आज तावन तूं मागणें सदांच कुटुंबाच्या मागण्यांत तुवें आसा जाय. हांव सांगना तुका 100 नमान मरये बायपाट सांग म्हणून. एक नमान मरये सांगतना जाल्यार करेक्ट सांगूंक जाय. नमान मरये कुरपेन भरलेले, स्त्रियां भितर तूं कितें सदेव ती एक नमान मरये करेक्ट सांग, पूण तेरसी कर, पूण नमान मरये सांगता आसतना बऱ्यान सांग. आनी जेजूचे हर एक मागणें ताचेर उलोवचें जावन आसा. आनी कुमगार सेवले उपरांत तुजें पर्सनल प्रेयर, सडन कुमगार गाणें अशें केलें अशें बसचें न्ही. तूं उलोवंक जाय. जेजू तुज्या काळजांत येता, तूं उलोवंक जाय तुज्या इश्टा कडेन. कितें विचारल्यार तो दिता. तुवें आनी मुखार फुडार बांदता आसतना तुवें कितें जाय जें म्हणून जेजू कडेन तुवें विचारचें. तूं हांगात बसून हांव इंजिनियर जाय, डॉक्टर जाय म्हणचें न्ही, जेजू कडेन विचारचें. हांवेच्या गर्भांत तुवें म्हाका दवरलां जेजू, तुजें येवजन म्हाका तुवें कितें करचें म्हूण चिंतलाय. तूं म्हाका उपयोग कर, हांव तुजें इन्स्ट्रुमेंट. डाडा बरी एक सेवाक कर, जायतें मागाचें तुवें जायत की. ओके, एक बरो इन्स्ट्रुमेंट जावंक तुका आज आपोवणें दिता. तशेंच सबार येजाक आसा तांचे आशिर्वाद तुका आसा. हर एक दीस मिसाच्या बलिदान आमकां भेटोवंक जायना. एका येजाकाक मात्र पवित्र सभेन तें भेटोवंक जावचें, दुसऱ्या कोणाक कितें भेटोवंक जायना. देखून तो पवित्र येवकरिस्त आमच्या आल्तारीर तांणी मोडटा आसतना जेजूचें मरण आमी संभ्रमता. तेच कळशींत रक्तांत बुडयता आसतना जेजूच्या मांसाचें आनी रक्ताचें संयोजन ती जाता. तशेंच तो परत्यान सांगातीकर उबारता आसतना जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या ते एक पुनर्जिवंतपणाचो उगडास आमी करता. तो हर एक दीस त्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटो घेवन पवित्र रितीन तो तुवें सेवन पवित्रपणाचें जिवीत तुवें जिवंक आज आपोवणें दिता. गॉड ब्लेस यू. कंग्रॅच्युलेशन्स.
देव बरें करूं ब्रदर जोसेफ तुमकां अपुर्बाच्या उतरांनी भलायकी मागोवन आयच्या ह्या संभ्रमाचो महत्व कितें म्हूण आमच्या एल्डनाक कळयलां. देव बरें करूं आनी सांगात आस तुमच्या वावराक आमी जैत मागता. देवाची बेसांव तुमचेर आसूं दी आनी तुमच्या वावराचेर आसूं दी म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं. मोगसनू मलगड्यांचे बेसांव आमच्या जिणयेंत अति गरजेची. जर आमी मलगड्यांत बेसांव घेवन कितेंय काम करूंक फुडें सरता खंडीत आमी जायता कुशीन मेटा काडता. आज हांगासर धाकटुलो एल्डन मार्क जेजूक स्विकार करून नवो भुरगो जावन परजळून आसा. नव्या जिणे कुशीन पांय तेंकून आसा आनी ताच्याच तोंडार जेजूक तो दाखोवंक खुशी व्हरता. ह्या संदर्भार हांगासर आसचे येजाक भाव आनी धर्मीक भयण्यो तुमचे बेसांव ताचेर खंडीत गरज त्या खातीर तुमच्या बेसांवा खातीर तो हात जोडून मुखार येता. येजाक भावांनी आनी धर्मीक भयण्यांनी मुखार येवचे आनी एल्डन मार्क ताका बेसांव दिवची. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. येजाक भाव धर्मीक भयण्यो हांगासर बेसांव दिवं जाता आसतना आम्हा सर्वांक बेसांव दिवच्याक आशा उदेल्या.
सकळांनी येवन बेसांव दिता आसतना वेळ उतरता त्या खातीर जराल बेसांव हाचे हे कार्य मुखार सुजांक बाब वेजिलवास तांचे लागीं हांव विनंती करतां. सगळीं उबी रावी हांगे. मुगाच्या भावा भयणीनो, आज न्हीज जावन एल्डना सांगाता जेजूच आसा. ताणें आज जोडून रावता आसतना जेजूचें रुपणी आमकां दिसता. कशें कुमगारा दिसाच्या व्हड दिसा पाद्र्याबाच्या हातांचो आमी उमोग घेता. आज एल्डनाचोय न्हीज जावन तसलोच भक्तीचो उमो घेवचो न्हीज जावन व्हरतो. कित्याक म्हळ्यार थंय सांगाता जेजू आसा आनी एल्डान हो जेजू तुजें सांगाता सदांच रावाचें म्हणून आमी मागचें. जेजू केदींच पयस सोड नाका, घट्ट दवर. तुवें कालें केल्यार जेजू पयस रावल्यार गत. देखून जेजू घट्ट तुजें सांगाता आसता दवरी जाय. आनी तो तिके म्हजे बरी सुकणी सावजां सोयल्लो मोग साड ताका. आनी ताका देखून म्हाका येयल्लो मोग साड ताचे कडेन. आनी कितें म्हळ्यार बिरमोत दया इल्ली साड तीस केदाळे दवर. जेजू कडेन केदाळे आशिल्ली ती. पूण आज सगळ्यांच्या नांवान हांगासर विशेश पाद्र्या आसात, धर्मी भयणी आहात, वडील आसात, सगळ्या नांवान तुजे पासून आमी मागता. आमचो उजो हात उबारून दरी हांगा एल्डना कुशी. एल्डन सोमी जेजू क्रिस्त तुज्या मुखल्यान वचून तुका वाट व्हरूंक, तुज्या कुशीन वचून तुका सांगात दिवंक, तुज्या भितर वचून तुका आदार दिवंक, तुज्या फाटल्यान वचून तुका राखोंक आनी तुज्या वयर वचून तुका आशिर्वाद दिवंक. आनी स्वरूप वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुजेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. मग सुनो आमच्या संगी आसात काही अर्फिरगजेचे विगार मनादिक बाब विशाल मनीस. तुमकां करब्यां तर्फेन मलगड्या तर्फेन संभ्रमाक मोगाचो मनाचो येवकार हांव मागतां. मग सुनो मागणें म्हणूंक विविध वाट्यो आसात. आराधान मागणी, घरांत मागणी, एकसुरे मागणे, सांगाती मागणे, सांकळ मागणे आनी अशे विविध रितींनी आमी मागणे म्हणटा आनी देवाक हरसिता वर्णिता आनी देवा तावन बेसांवां आपणायता. मग जनो जाणारी म्हणटात जो कोण कंतार गायता तो दोरत्यान मागता. आज हांगासर धाकटुलो एल्डन मार्क ताच्या संतोशाच्या दिसा ताका हांगासर पावयल्या धन्य देवाक हरसून अपुरबायेन कंतार गावंक फुडें सरता. ताचो भाव एंजलो ताका सांगात दिता.
देव बरें करून जोरान दोन ताळयो दिया. कंग्रॅच्युलेशन एल्डन मार्क, तुका तुवें सदार केलाय. तूं बरो एक गावपी म्हणून खंडीत तुजें मागणें देव आयकतलो आनी दाराल बेसांव आनी तुका भरतलो. देव बरें करूं. मगचो भलायकी मागून आमी एल्डनाक बरबी पाठयली आनी शुभाशय पाठयले. सांगतच आमच्या कार्यांनी गीत गावन शुभाशय पाठोवची परबी उसारची वांटो आसतास. एल्डन मार्क आज परजळीक वस्तूर न्हेसोवन आंज्या बरी सोबून आसा आनी ताच्या मुखा मळार जेजूस आमकां दिसता. ह्या ताच्या संतोशाच्या दिसा खंडीत ताका परबी पाठोवची, उल्हास गावचे, उल्हास गीत गावचे खंडीत गरज आसा. ह्या खातीर हांगासर कुमारी शानसा तयार आसा अपुर्बायेचें गीत गावन एल्डन मार्काक उल्हास पाठोवच्याक. तर मुखार आपयता शानसा आनी सांगाती. हॅलो हॅलो. हॅलो. संतोष तुझो स्वर्ण कुत्रा पावची न्हाय वायतलो बोगणाचो काट भरून पावना पयलेच कोटियास तुझ्या जीवनान जेजूक सेंकुंगारा जेजूक सेंकुंगारा. उल्हास उल्हास अभिनंदन जाऊं तुझी मुखली झिली नंदन जिने अंगणात गुना देण्यात फुलोन परमोळली चराय खुशाल जिने अंगणात गुना देण्यात फुलोन परमोळली चराय खुशाल. काळजान तुझ्या सैलाचे सुभाव तुझो विसरा नाका केदींच करूंक मुक्ताचो अत्रेक तुजो सदा जेजूक सेंचो उणो केदीन जावनोचो उणो केदीन जावनोचो. काळजान तुझ्या सैलाचे सुभाव तुझो विसरा नाका केदींच करूंक मुक्ताचो अत्रेक तुजो सदा जेजूक सेंचो उणो केदीन जावनोचो उणो केदीन जावनोचो. उल्हास उल्हास अभिनंदन जावं तुझी मुखली झिली
जोरान ताळयो कुमार शानसा कंग्रॅच्युलेशन अपूर्बायची गीत गावन आमच्या मार्काक तुवें अभिनंदन पटयल्याक परत शबासकी देव बरें करूं. मग सोनो एल्डन मार्क व्हडा संभ्रमान वेदीर आसा. आज ताचो संभ्रम, पण जर तो हांगासर आज वेदीर आसा तर ताका कारण आसात ताचे कुटाम, ताची डाडा, ताची मम्मी आनी ताचो भाव. ह्या कुटुंबाचेर हांवें वडोल सांगले बरीच खंडीत देवान अतिधारळ बेसामां घाल्यांत आनी ह्या खातीर ह्या कुटुंबाक चड सगळ्यां मोगाची जाल्यांत. देवान दिल्या सर उपकारांक अर्गां पाठोवन आल्बर्ट आनी मारिया आनी एंजेलो हांगासर मुखार येतात. देवाक हरसून तांणी एका पुरबायचे केंतार गायतात.
हालो जोरान ताळयो दिया अपूर्बायच्या कोटाम एका घडयेक आमी ह्या कार्यान न्ही इंगी रेत्रेंत आसले बरें जालें न्हय वय वा नाही हां तर परत जोरान ताळयो दिया मारिया बायक आल्बर्ट दटूक आनी कुटुंबाक शबासकी मग न्हू वरां 8:30 जावन आयली आनी 10 मिनटां उरल्यांत बरें ते 8:30 सैऱ्यांक जेवणाक दी जाय म्हूण आमच्या करभऱ्यांची आशा त्या खातीर बरें ते 8:30 वरार हांव जेवणां धाडटां ताचे पयले हांगासर एल्डन मार्क वेदीर आसा हे कार्य सुरवात जावचे पयले ताचे सांगाता ताचे कजिन्स पूर आसले आनी आतां ते हांव चिंता खंयी कारभारांत सरबारांत आसात आनी तांकां एक घडी वेदी कापय जाय म्हूण आसा कारभारांची आशा त्या खातीर सर कजिन्स भाव भयण्यो एक फावटी वेदी येयात आनी सांगात आस पर्पल न्हेसले आनी सूट घाल्ले आसात कुटुंबाचे सूट घालून तर म्हणना तुमी मुखार येजय आनी एक फावटी वेदीर येजय म्हूण विनंती करता येया सकडे या भुरगीं मात्र न्ही व्हडा येया एक फावटी कुटुंबाची पुराय या वेदीक येया आनी कितें आसात म्हणटात कुटुंबाचे दायकन वेग्गी मुखार या वेळार हांव जेवणां धाडिचें तर तुमी वेळार मुखार येयजय ओके सक्कड सांगात मेळोन पयले आमी एक फॅमिली फोटो काडया आनी उपरांत हांगासर सांगाता कुटुंबाचो नास नासया आमच्या संगी आसात मनदीक बाप स्टॅनिक रास्ता प्रस्तुत कारवार डायसिजन ते वावरते आसात गांवान कुंबळाचे आनी सिस्ती शिरसी फ्रिगोजेचे विगार तांकां ह्या कुटुंबा तर्फेन कारभाऱ्या तर्फेन हांव ह्या संभ्रमाक मोगाचो मानाचो येवकार मागता तांणी मुखार येवन मुखली बसका स्विकार करचे म्हूण विनंती करता ओके तुमची फोटोग्राफी जाली आनी आतां कुटुंबाचो नास नासोंक आसा हांव जाणा आल्बर्ट दटू आनी मारिया बायाच्या कुटुंबांत सो नाचपी आनी गावपी आसची त्या देखून तुमी भरपूर नाचतात म्हूण खंडीत आमी जाणाव आनी आमी सगळा तुमचो नाच पळोवंक आशेतात वय कितें वा न्हय या कोणी उलयना भूक लागता कोण ना म्हणना हांगासर एक 7-8 लायन करा मुखार भुरगीं मुखार रावा या लायनीर रावा लायनीर इस्कॉलांत एसंब्ली रावले बरें या इशन ये बाय बा तांकां पाटापाटी रावा इल्ले पाटी वचमा सकयल पडता या मार्क कितें आसा मार्क या मार्का मदेंत रावय रे
या भुरग्यांच्या फटाफटी तुम्ही रावा इल्ले जागो सोडा मा इल्ले गॅप दिया या सकल पडते नाका जागरूक ओके अरे रेडी हांगासर पळया 2-3 स्टेप्स हांव तुमकां शिकयता हांव जाणा तुमी स्टेप्सांत मस्त हुशार तरी शिकयता पयलो स्टेप अशें उडोवंक मात्र या वार्म अप ओके अशें उडोवंक मात्र ओके रेडी आनी दुसरो स्टेप असो आहा दोनी हात एका कुशीन धरा या ओके अशें तूं मुखार वयल्यान या आनी परतून अशें तूं फाटी आमी लेफ्ट थांब स्टार्ट करया ओके सेकंड स्टेप आमी लेफ्ट थांब स्टार्ट करया आनी रायटाक वेचे ओके आनी 2 स्टेप जाले न्हय आनी तिसरो स्टेप एक पांय इल्लो मुखार या सकयल 3 क्लॅप्स 1 2 3 आनी 1 2 3 या ओके तशें 2-3 पोटी जालें न्हय आनी उपरांत अशेंच करचें बाय इल्लें हालोवचें जेवणाक बरें जाता ओके वार्म अप जालें आनी आमचो 3 स्टेप जाले न्हय चवथो ओके लेफ्टाक दोनी हात धरा सायडीक हात अशें हाळया या 1 2 3 येस ओके 1 2 3 क्लॅप इशीन 1 2 3 क्लॅप ओके जालें न्हय आनी दोनी हात लेफ्टाक धरा सायडीक या ओके 1 2 3 1 2 3 इशीन समजलें मागीर सकाळ कळतना करता ओके आनी उपरांत तिसरो 1 2 3 लेफ्टाक दिशीन न्हय या आनी परत दिशीन 1 2 3 ओके रेडी आनी परत 1 2 3 1 2 3 ओके पुरो सकाळां कळटा या ओके म्युजीक एवरीबॉडी അൽബന്ധോ ജോറാൻ വായോ പോകാം ലോകം കാണാം തേരാ പാര കെട്ടി ഹൃദയം പൊട്ടി വഴിയും തെറ്റി വിടറ്റി സിറ്റി നടുവിൽ ചുറ്റി അടിയും പൊട്ടി പണി കിട്ടി ഒരു പൂ തരാമോ ഒരു കായ് തരാമോ പൂ കൊടുക്കാൻ അതിനാൾ വരണ്ടേ ആളിരുന്നാൽ കയ്യിൽ കായ് Magic in the air, I love it in my all air. Ale, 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 feel the magic in the air, I love it in my all air. Ale, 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 feel the magic in the air. Magic System, Red One, Shawty. Comme d'habitude on est calé, comme toujours ça va aller. On te met l'ambiance à gogo, tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Feel
देव बरें करूं. सगळ्यांनी तुमची जाग्या पाठीवचे. Sun on my skin, rhythm in my soul. Feel the waves pulling, we lose control. Sway with me, baby, don't let go. Tropical nights, we let the fire glow. Golden sand beneath our feet. Your heartbeat, baby, match the beat. Laughing loud in the summer heat. Every touch, yeah, it feels so sweet. Close your eyes, feel the sound. Heartbeat syncing with the drums all around. No more worries, leave the ground. We got the vibe, yeah, we found. Tropical love, under the stars above. Dancing all night, you and me, we rise above. Wine to the rhythm, let the music take control. Tropical मोगसनो मुखार हांगासर जायते नाच जायती पदां सादर जावंक आसात. पूण वेळ 8:30 जालो. त्या खातीर आमी सैऱ्यांक वोवल्यांक जेवणाक धाडटा. हांगासर दरबस्त लोक आसा आनी 2 कावंटरांनी आमी जेवण सजयलां. हांगासर पंथार एक कावंटर आसा, ते आसा रांदवळेचे कावंटर, आनी देगेन 2 कावंटर्स आसात, ते आसात मासा जेवणाची कावंटर्स. आनी फाटल्यान टी कावंटर आसा, सलाड कावंटर आसा, आनी सांगातच आयस्क्रीम कावंटरूय आसा. जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागून आमी सर्वांक जेवणाक आपोवणें दिवशाक फुडें सरता. ह्या वेळा सैऱ्यांनी तुमचे मोगाचें जेवण स्विकार करूंक आमी उलो दिता. हांगासर आमचे मोगाचो बाब स्टॅनी क्रास हांगासर आसात. तांणी मुखार येवन पयले आमच्या धाकटुल्या बाबाक बेसांव दिवचें आनी उपरांत जेवणाचेर आशिर्वाद मागचो. हॅलो, सगळी उभी राहूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सगळींच्या मोगला बाप्पा, आमी तुका दिन वसता, तुका आमी अर्घ दिता आयच्या दिसा खातीर. विशेश जावन ह्या व्हरत्या घडये खातीर तुवें आमच्या धाकटल्या बाब मार्काक आयच्या दिसा पयले पोटी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत बाग तुवें फावो केलाय. ताच्या काळजांत आज तुज्या पुता जेजून बिडार केला. ताचें काळीज आज जेजूचें घर जालां. हे वरते बाग तुवें ताका फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आसतना तांच्या संतोशांत वंटली जावंक ह्या घडये आमी हांगासर आमी आयल्यो. ह्या कार्याचेर तुवें बेसांव केल्ल्या खातीर तुका आमी दिन वसता. आनी ह्या आमच्या कार्याच्या मोगाचें हें कार्य जावन आसा जेवणाचें कार्य. मिसाच्या बलिदानांत तुवें आमकां पोशीत केलाय तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या रक्तामसान. आनी आतां ह्या घडये हांगा जायतें जालां आमच्या कुडीचें कान, तें तुजें उदारपणाचें देणें जावन आसा. ह्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आसतना हे जेवणाच्या तुजे बेसांवांक घाल. हे कुडीचें कान दिवन आमकां घटाय सकत बळ सदांच वावरूंक तुज्या राजा खातीर, तुज्या महिम्या खातीर. अशें ह्या संवसारांत तुवें आमकां दिलें, हर एकल्याक दिलें आमचें मिसांव जावं आमच्या कुटुंबांत आमी इथं काम करचे सुवातेर ते मिसांव आमी प्रामाणीकपणान जारी करून तुका साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां आदार दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं. बापांक मोगसनो समेस्तांक हांव जेवणाक आपोवणें दिता. हेदोळस आमच्या कावंटरांनी लायन लांब सडल्या आनी उबे आसले दायकन तुमी जेवणाक फुडें सरा. आनी हांगासर बसून आसले आमी इल्लो वेळ रावया. हांगासर वेदीर जायती नासा
मगोचनो 2 मासाचे काउंटर्स थंयसर येदोळस उगडल्यांत आनी व्हडली लांबायाची लायन थंयसर पावल्या. देखून जाग्या सयल्लो अडचण आसा, त्या देखून सहकार दिया. हांगासर देगेन पंतार वेज काउंटर आसा कोणाक वेज जेवण जाय तुमी ह्या कुशीन पंतार येया आनी अपुरबायेचे ಅಪ್ಪೊಟ್ಟು ರಾಂಧಬಯಚು ಜವಾನ್ ಸೇವನು ಕಾರ್ಯ ಸಭಾಂಶಾಕ ವಿನಂತಿ ಕರ್ತಾಂ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ಊಟಕ್ಕಾಗಿ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾನು ಆಹ್ವಾನ ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ 2 ಕೌಂಟರ್ಗಳು ಅದಾಗಿವೆ, ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್ಗಳು. ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಫಸ್ಟಿಗೆ ಇರುವ ಒಂದು ಕೌಂಟರ್ ಅದಾಗಿದೆ, ಶುದ್ಧ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ತಮ್ಮ ಇಷ್ಟದ ಊಟವನ್ನು, ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ಊಟವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಈ ಸಂಭ್ರಮವನ್ನು ಸವಿಯಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಥಳದ ಅಡಚಣೆ ಅಲ್ಲಿ ಇದೆ, ಆದ್ದರಿಂದ ಕುಳಿತುಕೊಂಡವರು ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಅದರ ನಂತರ ನಾವು ಊಟಕ್ಕಾಗಿ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವ ಎಂದು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನಾನು ವಿನಂತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಮಗಜನೋ ಮುಖಾರು ಹಂಗಸರ್ ವೇದೀರು शानसा मुखार येता आनी अप्पर बायेन पिरलूक वाजयता. आमी फ्लूट म्हणटा इंग्लिशांत, आनी आमच्या समुदायांत फ्लूट वाजोवची बरी अप्रूप. केवळ नाही आमच्या समुदायांत, बगार आमच्या समाजांतच मस्त अप्रूप. आनी आज सॅन्सा अप्परबायन तिणें व्हडलो विशींग सॉंग गायले. बरो अप्परबायचो ताळो देवान तिका फावो केला आनी सांगात आस अप्परबायचे इतर ताळेन ती तांकां दिला. त्या देखून शांजा मुखार येता आनी सोबीत रितीन फ्लूट कळटा. आमी खंडीत ताळयो दिवन अभिनंदन पाठोवया.
देव बरें करूं. जोराने ताळयो दिया. मुखार अपुरबायचो नाच सादर करच्याक पंगड जावन तयार जाल्यांत आनी मुखार हांव आपोवण दिता ICM बोविकाना ह्या पंगडाक तुमचो नाच आतां आमी साकूंक आशयता. त्या देखून तुमी फुडें सरचे. ఎర్ర పొట్టు దిద్ది ఎండి మేఘం మెరిసిందే పచ్చని సీర కట్టి పంట సేనే మురిసిందే పరదాలే తీసేద్దాం దిగి దిగి దిద్దాం ఏ మబ్బు వెనక ఏ సినుకు ముందో ఏడారాలునో ఏ తవ్వలోనా ఏడాగును సాగును ఏ ఎండల్లో దాగి 7 రంగుల్లో ఆ హరివిల్లే పుట్టను కదా ముల్లైనా పూలైనా కొమ్మకు పోసే కదా గిర్ర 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 గింగిరాగిరే సర్ర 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 పొంగరాలివే జర్ర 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 సుట్టు తిరిగిలే అందాల భూమి సూర్యునిలా గిర్ర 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 గింగిరాగిరే తుర్రు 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 తోట పిట్టలే చెర్ర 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 ఎగిరిపోవులే రయ్యంటూ రాయి ఒడిసెల్లా ലത്തിരി പുത്തിരി കത്തിച്ച കൽവിലെ തേനലിക്കണ രാവിന്റെ ചോട്ടിലെ മുത്തഴകു തുറമാല ചുടണ റോള് മരന്റെ കൽവിലെ ആനന്ദം മുത്തുന്ന ചെഞ്ചേറും മുഞ്ചുള്ള നാള് ഓളുന്ന പത്തിക്ക് താവിന്റെ ചോട്ടില് ഓനെഴുതുന്നൊരു രാവ് രാവോലാണേ രാവോലാണേ ഇൻസന്നൂരിൽ നിന്നോരാണേ ഓരോരുത്തരും ആലങ്ങളിൽ നാനാത്തരം തഞ്ചത്തില് താളത്തില് കാനൂത്തിന് പാടുന്നൊരു ഓളത്തില് കൂട്ടായിട്ടാടാനായാടുന്നു ഓളിങ്ങോ നിന്നൊരു വ്യത്യാസവുമില്ലെന്നത് ഇനിയുള്ളൊരു കാലത്ത് കാണാലോ ബാക്കിയുള്ളത് कच्ची कली साडा मासूम चेहरा नियत नूरानी साडा दिल
dance, dance about it. भंगड़े दी queen मैं था कुड़ी सो हसीन मैं था मेरी है गजब गलबा फिगर है का कैंट मेरा ठुमका एक्सीलेंट मेरा ग्रूवी ग्रूवी हो जा मेरे साथ भंगड़े दी queen मैं था कुड़ी सो हसीन मैं था मेरी है गजब गलबा फिगर है का कैंट मेरा ठुमका एक्सीलेंट मेरा ग्रूवी ग्रूवी हो जा मेरे साथ नचांगे सारी रात सोनियों वे नचांगे सारी रात सोनियों वे कर लो थोड़ा सा प्यार सोनियों वे कर लो थोड़ा सा प्यार नचांगे सारी रात सोनियों वे नचांगे सारी रात सोनियों वे कर लो थोड़ा सा प्यार सोनियों वे कर लो थोड़ा सा प्यार झरान ताळयो अपर नासे नसबी आनी नाचोवन आमची मनां पिसवायला तुमकां देव बरें करूं मुखार येता धाकटुलो रिचर्ड सामेल ये रे बाबा मुगसनो तुम्ही जेवणाची बशी घेवन थंयच रावल्यार इल्ली जागाची अडचण जाता त्या देखून जेवणाची बशी घेवन परत तुमची बसका स्विकार करून जेवण जेवशाक करबऱ्यां हांव उपकार मागतां. Hey Mira, I'm waiting for you. बता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे यार मिला दे हवा हवा ए हवा खुशबू लुटा दे कहाँ खुली हाँ खुली जुल्फ बता दे अब उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे यार मिला दे
Put your hands up, groove to the beat. आंखों में रुब है, पॉकेट में नोट है, और आंखों में रुब है, पॉकेट में नोट है, नटखट मिजाज है, रंगीला कोट है। हे टक टक दे करो सावरिया, टक टक दे करो सावरिया, अभी बना देख देख ना करी देखो तो ना करो सावरिया। सुंदरी सुंदरी तुझा नाव काय है, तुझा गाव काय है ग, अरे सुंदरी सुंदरी सिरकिरे delulu delulu my delusional solulu beautiful penna ഞാൻ still on you delulu delulu yan traditional jilebu എന്നൊന്നും കണ്ടാലും high on you നിന്റെ നുണക്കുഴി കണ്ടപ്പോ അടിവയറ്റില് മഞ്ഞുള്ള രാത്രി നിന്റെ ചിരി അത് കണ്ടപ്പോ അയ്യോ നെഞ്ചിലൊരാതി കരിമിഴിയുള്ള കളവാണി കൂന്തല് കണ്ടപ്പോ കണ്ണന്ന് ഉടക്കി ചിരിക്കല പെണ്ണെ കല്യാണി നിന്റെ മാറത്തെ പുള്ളി എന്നെ കുടി നിന്റെ കണ്ണിലെ നിറം കണ്ട് കയ്യിലെ വള കണ്ട് കാലിലെ കൊലുസിട്ട് എന്നെ നീ കുടുക്കി അരയിലെ അരഞ്ഞാണം മരക്കെട്ടി കിടക്കുമ്പോൾ എനിക്കെന്റെ മോഹങ്ങൾ അണപ്പൊട്ടി ഒഴുകുമ്പോൾ നോക്കലെ നീ ഒരുത്തി നോട്ടത്തി മുന്നെ കൊണ്ട് ചങ്കത് പെടക്കണ നോക്കലെ നീ ഒരുത്തി I keep running, running back to you. खोटो माका मारून मारून घरा धरताय तू तुझ्या मोगा पिसो झाला हांव कितें करूं I keep running, running back to you. देव बरें करूं. मोगाच्यानो वेदीर सुभाष पाटोवचे वा बेसांव दिवचे आमी आराम केला. हांगासर मुखार येता जसिंता आनी शान्सा तांणी ह्या डायसाच्या मुखार अपूर्बायेचे गीत गावन कार्याक सबाय दिसय म्हूण विनंती करता. Mira, mira, oh moja mira, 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 oh moja mira. Miał tam on sanglele mapsia sukurara. तांड्या कोराचे नसलेले एकलाच तू कुशीक तू बसलेले ಸೈನ್ ಮೊನಿಕಸ್ ಶಾಲೆ ಕುಂಬಳ ಇಲ್ಲಿಯ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರು ಈಗ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಯಾರಾದರೂ ಈ ಸಭಾಂಗಣದ ಹೊರಗೆಯೋ ಅಥವಾ ಅಂಗಳದ ಹೊರಗೆಯೋ ಇದ್ದಲ್ಲಿ ದಯಮಾಡಿ ಗ್ರೂಪ್ ಫೋಟೋಕ್ಕಾಗಿ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ.
हॅलो. तू येताय म्हणून तू येताय म्हणून ना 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 तू येताय म्हणून गुगुळेत जायता फांद्यापासून तू येताय म्हणून मोर एक नसता पाका बसून तू येताय म्हणून हाव तुका रावता अंगणात बसून येताय म्हणून जायता फांद्यापासून येताय म्हणून बोरीत नसता पाका बसून तू येताय म्हणून हाव तुका रावता अंगणात बसून गावार म्हज्या फांका पसरसो सूर्यान धाडला काय नवे किरण या फांकाक तुजीच बसण आस्कित्याक वाऱ्याला राज वळता परमळला सो बागेन फुल्ल्यात काय फुलाची रास या वळताक तुजोच स्वास तू येताय म्हणून कोगळेक जायता फांद्यापासून तू येताय म्हणून मोरीक नसता पाका बसून तू येताय म्हणून हाव तुका रावता अंगणात बसून आस्कित्याक रुका मळ्यान गुगुळीक गायता गाना प्रकृतीची गुण गायन करता या सोभाई तुजी बरडीता आस्कित्याक उदका तळ्यात बदका उरतात कुशीन हासन हासून मजेन तिंकिलतात या तुझ्या सोबायेक तिंकार तू येताय म्हणून
पणजे हांव माता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितली जाणां पणजे हांव माता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितली जाणां रस्ते हांव जाणा सगळे पेडणेच्यान काणकोणा पायलट म्हाका म्हणटात लोक केन्नाय उलो मारतना स्टँडार रावता सदां उबो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो where you wanna go take a taxi go मीटर म्हजो आसता डान्साचा पावक लोकांक गारा हँडल हांव मात्ता सोदां शेनवार जावं आयतारा मीटर म्हजो आसता डान्साचा पावक लोकांक गारा हँडल हांव मात्ता सोदां शेनवार जावं आयतारा गोंया भायर चोयल्या केन्नाय रिक्षे कोंगली दारा आयकोंक ना तोवली हांव म्हणटा ती कांतारा जाणट्यांक भुरग्यांक सगळ्यांक गरजेचो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो where you wanna go take a taxi go take a taxi go हॅलो रेनिटा आणि पंगड गायन करच्याक फुडें सरतात तांणी मुखार येवचें आनी उपरांत नाचप्यांक हांव अवकाश दिता take a taxi go Hey Mira, I'm waiting for you. Mira, mira, oh moja mira, mira, mira.
जीवी दिल्या ताका हरगा हांव दिता इतनी सी हंसी इतनी सी खुशी इतना सा टुकड़ा चांद का ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशिया इतने से हंसे इतने से खुशी इतना सा टुकड़ा चांद का ख्वाब के तिनकों से हम बनाए आशिया दबे दबे पाँव से आए होले होले जिंदगी होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गए आधे आधे बांट ले आज दिल की ये ज़मीं थोड़ा सा तेरा सा होगा थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशिया इतने से हंसे इतने से खुशी इतना सा टुकड़ा चांद का ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशिया चार दीवारें फिर भी चरों के खुले बादलों के हो पर्दे शके हरी पंकज ले ना हो कोई तकरारे हर मस्ती तहा के चले प्यार के सिक्कों से महीने का खर्चा चले दबे दबे पाँव से आए होले होले जिंदगी होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गए आधे आधे बांट ले आज दिल की ये ज़मीं थोड़ा सा तेरा सा होगा थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशिया इतने से हंसे इतने से खुशी इतना सा टुकड़ा चांद का ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशिया इतने से हंसे इतने से खुशी इतना सा टुकड़ा चांद का ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशिया थँक्यू देव बरें करूं मुखार हांगासर आमच्या मायक पॉयंटा मुखार स्विडल आनी रुमी आनी पंगड आपय गो ॲडल रियोन काय आसा तुमी नाचोचे मात न्ही आमकां नाचयचे ओके आनी कोण जाय तुमकां हांगासर हांगा हां Alguien le ha pegado por comer un pito, ahora está llorando. Mi gatito, alguien le ha pegado
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking, canking, can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking, canking, can. Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não bate a razão. No batidão, só pura tentação. Desce, ela sobe. പ്രകമ്പനം ആർമാദം ആർക്കും മർമാദം ആർക്കും പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം എരിയട്ടെ തിരികൾ ഉരുകട്ടെ മെഴുക് വളരട്ടെ വയസ്സ് എണ്ണിൽ തളര് മുടിതട്ടാ മുഖമേ ഇരുകണ്ണിനഴകേ പുരുഷത്വത്തികവേ പലകാലം നീ വാഴ് കടലും കരയും ഇന്നിളക്കമല്ലേ സമയം നിലയ്ക്കുവാനൊരുക്കമല്ലേ ഇത് നിൻ സുദിനമല്ലേ അണ്ണ എനിക്കണ്ണ ആർക്കും പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ആർമാദം ആർക്കും മർമാദം ആർക്കും പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ആർമാദം ആർക്കും മർമാദം ആർക്കും പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ഇനിയിപ്പം രാവിലെ പഠിക്കാല്ലേ Yo mogayo tu Karzant moja Yo mogayo tu Gopan moja Karzant monant Juntos por la dados caeche vare vala Jivo muzo nasta uta Tuje vishi sopna deta Kares mujhe moga Tu kasra kon raula Kares mujhe moga Tu kasra kon raula Yo moga yo tu Karzant moja Yo moga yo tu Gopan moja Yo moga yo tu Karzant moja Yo moga yo tu Gopan moja
आमत्याच्या सुक्राबोरी आयलय तू मुजे जिणे सकाळींच्या दोबा बोरी सालय तू कशे ना पण तू ये आजा मुगचनो कोणाचे जेवण जावना तुम्ही काउंटर क्वेश्चन बसवून तुमचे जेवण संशाक विनंती आसा आणि सांगत वेदिक येवन एल्डनक मेळोवन बरें मागोवंक बेसांव दिवंक अवकाश आसा ह्या वेळार एक विनंती आसा हांगासर शुभाश्रय पाठोवच्याक पंक्ती रावल्ल्यांक सांजा आनी पंगड तांणी कोड्यालतावन आयिल्ली आनी पाटी वचोन तांकां इल्लो वेळ जाता देखून तांचो अकरेसो एक नास उरला त्या देखून आतां आमी तांकां अवकाश दिवया दयकर मुखार येयात. आमत्याच्या सुक्राबोरी आयलय तू मुजे जिणे सकाळींच्या दोबा बोरी सालय तू कशे ना पण तू ये आजा सुशेक्ती काळजाक मोज्या मोगाची किरणा फांको उजवाडचा जिण्यान मोज्या तू ये सुशेक्ती काळजाक मोज्या मोगाची किरणा फांको उजवाडचा जिण्यान मोज्या निल्या गगनार हरसळची ती तारा बागी फुलोली सुंदर ती फुलां काय कितें दर्याची ती लारा संतोस्ता मन मुजें येताना तुझी सपनां निल्या गगना परसळची ती तारा बागी फुलोली सुंदर ती फुलां काय कितें दर्याची ती लारा संतोस्ता मन मुजें येताना तुझी स्वप्नां लागी ओढून आराम धरून नास्या दोगाय आम्ही मेटा मेळून उतरांती रास उम्यानी आजू लोव्या वूट आमचे लागी तुझो सला
والله ها فليبر دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب مد يدك كنا بتعطيها كف وهز شتفك هين خليك شبيب عطني رقصة وفريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق المحتر اللي نعرفه صيده سويلي وقفة دارة هيبة هيا سوي बँडाचे बैला वाजताना तुझे काल सोबीत हे काट सोबीत बोलून चले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल देताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुमचे बैला बायम्मा
చనువాన హే రా రా రామయ్యా నీ రాగవాడ చేదారంతా హే రా రా రాగమ్మ అన్నే సొటకు పోట సంభవన్న అడి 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 తిరిగే వితానల్లే అమ్మ సొన మనసిలాయో అడి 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 పొలికేవనల్లే ఒన్నా నిన్న మనసిలాయో तुझो सला सजना खोजी मोका तुझो सला तुझो सला तुझो सला सजना खोजी मोका तुझो सला घे मका वेगेन तुझ्या तू राव सदा संगी मुझा घे मका वेगेन तुझ्या तू राव सदा संगी मुझा उस्वास आमचो आज एक झाला विश्वास पोणी राव्या काळजा जोडून मोगाची भास वेंगेता स्थिर करूया हातांचेर हात दवरून तुझो सला तुझो सला हॅलो हॅलो ओके मुखार येता जिल्शा आनी संगाती अपुर्बायाचे गायन करच्याक अंतर गावच्याक
देखता तुका स्वप्नान सदा मोत पिशी जाता भोगना मुजी सडत वेतात काळजा खुशी जाता देखता तुका स्वप्नान सदा मोत पिशी जाता भोगना मुजी सडत वेतात काळजा खुशी जाता हाताक हात मेळय लग्ना दिसा राया मोगाच्या राया रास्कर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता ऐकातना तुजो ताळो जलता मोगाचो उजो रुद्राक म्हज्या तुजो हांसो जे शिवाय नाका दुसरो ऐकातना तुजो ताळो जलता मोगाचो उजो रुद्राक म्हज्या तुजो हांसो जे शिवाय नाका दुसरो Leore deito sangat zo raya mogacha raya raskar kalzan muja darya sukacha darya veng maka sangata raya mogacha raya raskar kalzan muja darya सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता
crashing, feel the sound. Crowds are moving all around. Balkan beats ignite our hearts tonight. This night belongs to us. Balkan party night. Dance with me. Let the music set you free. Hands up high. Jump in the light. Let's celebrate until the morning bright. The crowd is spinning. Every step a thrill. Dancing with you. I feel the chill. Zurna and beats. Mix in the air. The party's on. Let's dance with our care. Balkan party night. Dance with me. Let the music set you free. Hands up high. Jump in the light. Let's celebrate until the morning bright. Hot rhythms burning in our souls. Everyone together in one flow. A night of laughter, colors and cheer. Balkan party stays with us all year. Balkan party night. Dance with me. Let the music set you free. Hands up high. Jump in the light. Let's celebrate until the morning bright. The music plays. I see the stars, but they don't shine. The world spins slow like it's out of time. The air feels thin when you're not near. Without you here, I could disappear. I couldn't live if you were to go. My heart would break, my grief overflow. Every breath would feel so hollow. Without your love, my heart would wallow. Colors fade when you're away. The nights are long, skies turn gray. Each second drags like endless years. Your voice, the only thing I hear. I couldn't live if you were to go. My heart would break, my grief overflow. Every breath would feel so hollow. Without your love, my heart will wallow. You're my anchor, my guiding light, the only spark in the darkest night. If you were gone, I'd drift alone, an empty shell without a home. I couldn't live if you were to go. My heart would break, my grief overflow. Every breath would feel so hollow. Without your love, my heart would wallow. आमच्या शेजारात असा पिसो. हॅलो मग सुनो जेवण हाकोन उरल्यानंतर तुर्तान ಕೌಂಟರ್ ಕ್ವಶನ್ ವಸೋಂಗ್ ತುಮಕ ವಿನಂತಿ करता ಪ್ರಿಯರೇ ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ಊಟ ಮಾಡಲು ಯಾರಾದರೂ ಬಾಕಿ ಇದ್ದಲ್ಲಿ ದಯಮಾಡಿ ಕೌಂಟರ್ ಬಳಿಗೆ ತೆರಳಿ ತಮ್ಮ ಊಟವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲು ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಐಜ ಸಂಭ್ರಮ खातीर सहकार दिल्ल्यान सोपकार बोवडता पहिले सुवातेर अपूर्बायची वेदी साऊंड स्लाइड्स असो आमच्या खातीर उदक दिल्ले आसात नित्यादर अरेंजर्स कुंबळा तांचो हांव उपकार बोवडता हांगासर अपूर्बायचे संगीत दिते आसा DJ संतू पुत्तूर ताका हांव शाबसकी उसारता आनी देव बरें करूं म्हणटा आयच्या संभ्रमा खातीर फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी करते आसात स्टार डिजिटल स्टुडिओ बेळा तांचोय उपकार बोवडता संभ्रमीक जवान रांदून
वाडले आसात रॉयल कॅटरर्स कुंबळा तांचो उपकार भोवता. वेदी सबयले आसात शाईन डेकोरेटर्स बेळा आनी संगाती तांचोय उपकार भोवता. प्रत्यक्ष परोक्ष रितीन सहकार दिला समेश तांचो एका सौत्रान अल्बर्ट आनी मरिया ह्या कुटुंबातर्फेन उपकार भोवता. सांगतास वेदीक येवच्याक वेदीक येवन जेजूक पयले फावटी स्विकार केल्ल्या भुरग्याक बेसांव दिवच्याक विनंती आसा. मुखार हांगासर एक हुंडे काराची की भायर पडिल्ली आमकां मेळ्ळ्या. हाचो मालक वा चालक कोणी आसा तर तुमी मुखार येता आनी हांगा तावणू तुमी स्विकार करी येता. ಪ್ರಿಯರೇ ಹುಂಡೆ ಕಾರಿನ ಒಂದು ಕೀ ನಮಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಯಾರ್ದಾದರೂ ಈ ಕೀ ನಿಮ್ಮದಾಗಿದ್ದರೆ ದಯಮಾಡಿ ನಮ್ಮಿಂದ ಪಡ್ಕೊಳ್ಳಲು ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. Shazlan tasa piso, daga wasa zaliso, sopra moga celaso, guarda oso. Yo, moga, copando ruga, sheda duka. Yo, moga, copando ruga, sheda duka. La la la. तर ऑलरेडी उशिरा आला. यू डोंट इवन लव मी कसली रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो क्षण. माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हम सफर. आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून माझी नजर. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट Okay, 1, 2, 3 start. The already start. Killing by eyes. The OG gangster. I love to the passion to viral sensation. Representing nation. पन्नकरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फीकी baby बिल्ली आयलिश. तुझं diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझं nose pin, earring, eyelashes bling bling. Highlight a blush आणि lipstick pink pink. ए माझी girl, ए जाने जिगर, ए चमक छल्लो मी तुझा king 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 king. जादू मंतर हा मंतर तुझा स्वॅग ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट एक झप्पी पाहिजे म्हणून ना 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 पप्पी पाहिजे म्हणून ना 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 ना. तू भारी दिसते म्हणे या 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 किती नखरे करते ना. सगळ्यांची हट घेती लय भारी नटलेली लाखांचं सोनं आणि चांदीन ती थटलेली. वो एक नंबर
काका जरा तो गाया बी फुलत असताना तिचे बँडाचे बैला वाजताना तुझे काम सोबीत हे काम सोबीत बोलून चले रावती तुम्हीत तू पाशार जगाना क्यूट स्माइल दिखाना माते वेगळा कण्ण निंदा मित बायम्मा बायम्मा तुझ्या हातसाठी एर टाचला बायम्मा बायम्मा ये यल्ला बायला बायम्मा तुझ्या खातीर रायलो जायला तवंगाय म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop it, don't knock today. म्हटल्या दात्याक सांगीन रे. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running, running back to you. खोटं मोठं मारून मारून दरादरताय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं? I keep running, running back to you. I keep running, running back to you. खोटं मोठं मारून मारून दरादरताय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं? I keep running, running back to you. You tell me how you close up in my fight to listen back to வெரட்டி பட்டையடி பொறுங்கனங்க மோனே உருமி மொட்டையனு இறங்கி போனே முடிய கலச்சு முட்டு நீ நடந்து போன நரம்பு பொச்சுக்கிட்டே கொல்பனு தானா அடி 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 இடிக்கடி காமனல்லே மனசுல மனசுலாயோ அடி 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 குளிக்கவனல்லே ஒன்னாங்க மனசுலாயோ இறங்கி வந்தாச்சு கடலை கொந்தளிக்கும் சுனாமியே உண்டாச்சு எதுக்கா எனர்ஜி தலையை சுத்த வைக்கும் சூறாவளி பொண்ணாச்சு பார்த்தாலே பல்சேக்கும் பாடி மீனெல்லாம் கூத்தாடுங்க கலராக்கும் ஜலேபி லேடி சால்ட்டும் நான் தொட்டா ஸ்வீட் ஆகுமே Monica, I get Monica, love you Monica, baby my Monica, kitchuma, kitchuma, Monica, love you Monica, baby my Monica, kitchuma, kitchuma. Tum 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 tum, ak bada tum tum, ak tum tum tum, ak bada tum tum, ak tum tum tum, ak bada tum tum, ak tum tum tum, ak bada நாடின் நன்மகனே பொன்மகனே முத்தாயவனே இன்னும் சூரியனும் சந்திரனும் நன்னாயவனே காலம் காத்து வச்ச ரட்சகனே சிம்ஹாரகனே உங்கள் கண்ணனாய் வந்தவனே பயமே மாறிப்போ நீ அண்ணன் வந்த விட்டு நில்ல தினத்தில் சிட்டி வாடும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்ல இவனை குழுவானாயும் ஜனத்திறக்க காலம் மடித்து வச்ச சொர்க்கம் போலும் மண்டம் பெற
वाला चबीला तारा रंगीला तारा रंग भेद जुए तारी चबीला तारा रंगीला तारा रंग भेद जुए तारी mucha mamá, anião Santa Tuta. Mucha mamá, anião Santa Tuta. Animada oricha pila la dinsel madinata. Animada oricha pila la dinsel madinata. Umid mama ailo, ani pachi panali pulo. Umid mama ailo, ani pachi panali pulo. Animada oricha pila la taka yaka ka sanailo. Animada oricha pila la taka yaka ka sanailo. Ya ya maya ya, ya ya maya ya, ya ya maya ya. जश्नबाजी की शाम है, जश्नबाजी की शाम है। इर्क के ताल पे ठुमके लगाए ताली मारा। टुकुर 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 टेक टक टक टुकुर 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 टेक टक टक। जान ले बात तेरी अदा, जान ले बात तेरी अदा। दिल वाले पिया का दिल चुराए ताली मारा। टुकुर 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 टेक टक टक टुकुर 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 टेक टक टक। एक शैतानियों पे महफिल रंगीन हुए, तुझे पाना हुआ मैं भी शौकीन हुए। दुनिया चलती है तो चले, दुनिया चलती है तो चले। रात भर जालवा के संग नचे तालमा। रोमियो रोमियो गली के रोमियो, भोली शक्ल वाले सारे के सारे परे पियो। रोमियो रोमियो भाई के प्रेमियो, काहे गले पड़े हो बिन बुलाए बारातियो। तो कहीं गल जा, तो चोरी पे है सीधा सोरी। कभी लगे मोनालिसा, कभी कभी लगे नंदो, और कभी जैसे कानों तरी। अरे मेरी सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी। एका चुडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो, उलयता उलयता मोग जालो असो. आपणाक वार म्हणून दिलो लो बरो वासो, म्हाका फटयलो रे आयकात कसो. रेखा सारी म्हाका सांगोंक ना, ताज्या घोवांनी एक दीस आमकां सांपडायलो. म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना, म्हज्या घोमट्याक धरून बुडायलो. म्हाका पडयलो वताडायलो, ओटांनी शेकायलो.
पाठवा ते काका जरा तो काय आम्ही फुल्ल नसताना तिचे बँगाचे बैला वाजताना तुझे काम सोबीत हे काम सोबीत बोलून चले रावती नीट तू पाशार सताना क्यूट स्माइल देताना माझे वेगळं कन्न निंदा मित बायम्मा बायम्मा तुझ्या हॅन्डसमली एअर डान्सला बायम्मा बायम्मा तेरी मैं ताजा करा तन्नू रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातां नू तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ताजा करा तन्नू रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातां नू ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Marrata tamma miluzi ishta ki compri, marrata tamma miluzi ishta ki compri. Alagna entrada miluzi ishta na sair, alagna entrada miluzi ishta na sair. రాను రానంటూనే సిన్నదో సిన్నదో రాములోరి గుడికొచ్చే సిన్నదో సిన్నదో రాను రానంటూనే సిన్నదో సిన్నదో రాములోరి గుడికొచ్చే సిన్నదో సిన్నదే కాదు కాదంటూనే కుర్రదో కుర్రదో తోటకాడ కూర్చున్న కుర్రదో కుర్రదే పచ్చి పచ్చి వంటూనే పిల్లదో పళ్ళొట్టుకొచ్చిందో పిల్లదో పిల్లదో
रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा। ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज, दिल सबका धक धक करे। लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे, रंट लगा रंट लगा रंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे, तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। अंगठी नीचे छुपा के लाई तेरे लिए, दुनिया से नजरें चुरा के। चकमा दे मेरे खाई, तू ही बता जाऊं मैं कहाँ। मुझको हुआ किसकी लगी भाई, आके बता रहा हूँ तो यहाँ। ले फिकर है बीच पे लगा ले तू ठुमका। कामाचले माफा लागून मिठीयो मारताले, इथला करून बेगीन करून मोग करताले. कुत्रा तुझी ऐकून बाई म्हाका हामलताले, कातरीन बाई तुवें म्हाका खात्री दिताले. ये कातरिना, ओ ना येवची ना, ये कातरिना, ओ ना येवची ना. तुका बायक लागून बाई बोडना बाई, तुका बँड्राच्या रानांत तुका लावीशी पळयता. गाल्यांत सांगली सोडाची, ही पोरी गोडाची. गाल्यांत सांगली सोडाची, ही पोरी गोडाची. आईच ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा, ही पोरी गोडाची. आईच ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा, ही पोरी गोडाची. गाल्यांत सांगली सोडाची, ही पोरी गोडाची. गाल्यांत सांगली सोडाची, ही पोरी गोडाची. मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला के, आ जाओ सारे मूड बना के. मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला के, आ जाओ सारे मूड बना के. और मैं रजनी फैन, don't miss that chance. और मैं रजनी फैन, don't miss that chance.
अंजासारखें चेडून ते नाव ताचें बेला दिसता रूपान सुंदर बाबा समकरजी येता सोलताना ते माडी कशें हलतानी दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोवता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवालोन गो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगले तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगले तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फुड करून बसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पडे तामसो जाला कारवी सगळे सांगता मेळून रांपणी ओडिला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किन्नी वाजवता कोण आंगणान बसून धुमकी पळयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता
To get on the stage. கடலே கொந்தளிக்கும் சுனாமியே உண்டாச்சு மணிக்கா வெளுச்சி எதுக்கா எனர்ஜி தலைய சுத்த வைக்கும் சூறாவளி பொண்ணாச்சு பட்டுன்னு பார்த்தாலே பல்சலக்கும் பாடி கொட்டுபா மீன் எல்லாம் கூத்தாடுமே இரவ கலராக்கும் ஜல்லேபி லேடி சால்ட்டும் நான் தொட்டா ஸ்வீட் ஆகுமே चेडू आतल्या आयतारा भेटले माटवान ते काका जारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत ते काट सोबीत बोलून चले रावती तू नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance, ma. Bayamma, bayamma. Tunsu mujhe baila bayamma. Bayamma, bayamma. Put your hands up in the air and dance, ma. Bayamma, bayamma. Iya yanna baila bayamma.
ತಸ್ವೀರ್ ಕಟ್ಚಾಕ್. Come on the stage. Okay, the first entry goes to Bella family.
Thank